जे आहा सदांच असल्या बॅटलाक फुडें आहा आनी अशेंच ते फुडें आसतले. हांव मागतां की एक हो DPR पयले सद्या हो कॅन्सल जावचो आनी तसोच एक म्हादय वॉटर बॉडी ऑथॉरिटी एक कन्सिस्ट करून आमी फुडें वचपाची चडांत चड गरज आहा. थँक्यू. श्री राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर, हांव म्हादय नदीचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, सगळ्यांनी उलयले, म्हाकाय उलोवनशें दिसलें. खूब दीस जाले आमकां भरपूर टॉर्चर जाल्लो आसा. पण तुमकां स्पीकर सर तुमकांय खबर आसतली, आमकां न्याय हो 100% मेळटलो. आतां म्हाका तरी अशें दिसता कर्नाटक सरकारान आपल्या स्वताच्या पांयार कुराड मारून घेतलेली आहा. कारण जेन्ना हेजो रिजल्ट जर तेंच्या सायडीच्यान जेन्ना पळय गेलो तेन्ना आमचो CM सुद्दां, हांव सदांच CM वांगडा चडसो आसता, हांव ताका भरपूर वचून मेळप, म्हाजी कितें कामां, तेन्ना तेजो मूड जेन्ना हांव पळयतालो आमच्या मुख्यमंत्र्याचो, तेन्ना म्हाका अशें दिसतालें कोणाकूच जितलें टेन्शन आसचें तितलें तेका टेन्शन जावन पडलेलें. एवरी टायम तेका जो हांव कसो मेळटालो त्या प्रमाणे म्हाका तेजे मुख्यमंत्र्याचे कळटाले चेहऱ्याचेर तेका कितलें टेन्शन जालें तें. म्हाका अशें दिसतालें जेन्ना मुख्यमंत्री आमचो आनी बाकीची आमची टीम, आमचो सुभाष भाऊ शिरोडकर, बाकीची टीम, निलेश काब्राल सर, सगळे वचोन जेन्ना सेंट्रलाक वचोन जेन्ना येयले, मेवळे, तेन्ना अशें दिसलें AGB सगळे वचोन जेन्ना मेवळे की तांकां एक 100% तेंच्या कानार घातलेले आहा की हो रिजल्ट आमच्याच फाटल्यान आनी आमकां पूर्ण खात्री आहा आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर. सातत्याने आमी आसा तितले आमदार तेज्या बरोबर आहा, तेज्या फाटोफाट आमी चलतले, तेज्या एक पावल सुद्दां आमी खंय तेका त्रास जावपाक दिवचे ना. कारण आमकां सगळ्यांक ही अभिमानाची हें आहा की तो हे 101% हो सॉल्व करून दितलो. त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हाका सांगून दिसता धारबांदोडा म्हण, मागीर मया म्हण, बाकीचे बिचोले, सत्तरी किंवा आमच्या कुमारजुवा मतदारसंघ, फोंडा तालुका सगळे हे म्हाकाय लागता खंय तरी कनेक्टेड जाता. तेन्ना आमच्या शेतीचेर म्हण, बाकीच्या सगळे विशयाचेर हेजो परिणाम जातलो. जे ऑपोजिशनाक पळय कांयच ना, जितले पळय तांकां कांय पडलेलें ना, तितले आमकां सगळ्यांक पडलेलें आसतलें. आजून तेंचे कडेन चान्स आहा की आमी सगळ्यांनी एकवट जाया. आपली माधवी, आमची आवय म्हणटा आमी सगळे म्हणटात, तेन्ना एकटेन जावन आमकां काम करपाक कितें जाता. दिया आमच्या मुख्यमंत्र्याचो साथ, या सगळे जाण 40 जाण एक आहा म्हण दाखया. एवरी टायम एक दिसाक वेगवेगळो इशू काडटा, पण हें खंय तरी चुकीचें आसा. दिया साथ तुमी आनी पळयात 4 दिसांनी कितें जाता तें. इतलें म्हाका तरी कॉन्फिडन्स आहा खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान हो आमचो मुख्यमंत्री, आमचो फूल सपोर्ट आहा, ते खंयच्यान तरी ह्या मुद्द्याचेर ठोस निर्णय हाडटले. आनी म्हाका पूर्ण आमच्या देवाचेरूय विश्वास आहा की हें सगळें काम आमचे कडेन जातलें. स्पीकर सर, लास्ट तुमी एक इंटरव्यू पळयला आसतलो आमची AGची, एडवोकेट ऑफ जनरलाची. तेणी सुद्दां एक सारको कंप्लिटली एक मॅप दाखयल्ल्या. तेणी कशें एक्सप्लेन केल्लें हे हेंच्यांनी थोडे जाणून तो एक व्हिडिओ पळोवंक जाय, तेन्ना हेंकां कळटलें बाबा खंय नाल्यार खंय तरी कर्नाटक सरकार खंय तरी चुकलोलो. आमी 100% सारके आहा. आयज जर रिजल्ट तेंच्या सायडीन लागलो, फाल्यां आमच्या सायडीन लागतलो, हें म्हाका पूर्ण खात्री आहा. आनी हांव आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर आनी आमच्या सगळे आमदार, सगळे म्हणजे जितले आमी 33 आहा सगळे आसतले, आनी ऑपोजिशनानूय आमकां आतां साथ दिवचो पडटलो. कारण सगळ्यांचें जर बरें जातलें जाल्यार आमकां मुख्यमंत्री घेवन सगळ्यां कडेन हें करतलो. तशेंच आमचे विश्वजीत राणे सरांनी आमकां सांगलेलें प्रत्येक सगळ्यांक एक्सप्लेन करून तेणी दाखयलें कशें कितें पळय तें. तेज्या बद्दल हांव सगळ्यांचो धन्यवाद म्हणटा. आनी म्हाका मुख्यमंत्र्याचेर पूर्ण विश्वास आहा आनी आमचो मुख्यमंत्री हें करून आमकां दाखयतलो. थँक्यू. श्री एल्टन डिकोस्टा. श्री कार्लो सेरेरा. Honorable Speaker, first thing, I support the motion, the resolution which has been introduced in relation to Madey, whether it's Bayale Sikher or now converted by the government. I also, before I make a statement on these things, there's one thing which I want to make this loud and clear, that we, members of the House, we enjoy certain powers, and there should be realized that we have a constitutional powers and we have constitutional duty. There is a separation of powers, and there's nothing to apologize to the judiciary when we speak in the House. I say this with a sense of responsibility because there's a clear line of division recognized in all over the world across democracies, and including the Supreme Court respects it.
We are not speaking about the conduct of a judge. We are not speaking on a judgment. Even we can comment on a judgment, in a fair comment, even outside the House. I can say judgment is wrong, and that doesn't meet contempt of court. And I don't think we should bow down out of fear and immediately seek an apology. I had said 3 years back on a TV debate, even before I became an MLA, I म्हणलें एक special team करूं जाय for fighting this Madhe case. The moment आमची state government and Supreme Court an appeal गायल्लो, late गायलो ती, 1.5 वर्सांनी मागीर appeal गायल्लो, हांवें सांगलो थिंगा, ते आमी एक dedicated team आसपाक जाय. कितें जाता? आदोगाद असतात ते बिजी असतात म्हणून स्पेशल टीम असतात ते मागीर ते स्पेशलायज्ड असतात फकत ते एक मॅटर एक हिशोब ते जाणात कसले एविडन्स काडपाक कसले डॉक्युमेंट्स काडपाक एंड देन प्रेजेंट इट बिफोर द सुप्रीम कोर्ट चान्स दिता म्हणला कितें आमचे चूक जाले पासून जाल्यार आनी आमकां अपील घालूंक पडला ते मागीर दाखोवपा जाता सुप्रीम कोर्टान आनी तेन्नाय सांगलेलें सगळे एकठांय जावपा जाय इरिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल पार्टी एंड फ्रॉम ऑल ओवर गोवा बिकॉज मादे इज व्हेरी डियर फॉर अस. Now, the next thing which I want to point out is, while I appreciate what previous speakers have spoken, every time we have been getting punches and being told afterwards, you be together. This is not something which I would expect of my colleagues. When we are together, we don't speak about you or me. We have to speak jointly because we speak as one voice for Goa. And that is what we will have to say. I will not take up whether this political party did this or said that, but I would only request, please refrain, because we must stand in unison and we must voice our grievance, apprehension, fear, and anxiety. Now, the next thing I want to ask now, the Honorable Chief Minister may kindly clarify this. We heard the Honorable Forest Minister and some other ruling party MLAs making statements that आता DPR जाला कांय जायना so अजून आनी permission हाडूंक जाय. But I am going to read something I have not yet got. I was trying to get the copy of that. The Goa government has now filed an interlocutory application in the Supreme Court seeking to restrain Karnataka government from going ahead with construction work of Kalsa Bandura Dam project by diverting Madhe water flowing following Central Water Commission CWC approving Karnataka's detailed project report DPR last month. म्हणलें आमचे सरकारान Supreme Courtan IA means interlocutory application, which is what we call temporary injunction, which we ask. My question now is, if there is no fear, कांय जायना जाल्यार why do you file an IA now? You file an application. You can file a suit and say this property is mine. You can file a suit and say this, you can't touch it. When do you file an application for temporary injunction? Kenna gatat interlocked application? When there is a danger, imminent danger, that some destruction or damage will take place. If you want to say nothing is happening, then why did you file this application? Secondly, if you file an application expecting that there is imminent danger, minimum thing amchi korpa jay, mention it for urgent circulation. Please get it on the board and get the court to issue notice and get it for a resolution. So this is what is very important, which is required to be filed. I have high regard for the learned Advocate General, who is my colleague. I have high regard that he will doing his work honestly, sincerely, and in the interest of Goa. But I think the government will satisfy the state of Goa if they come clear on these facts. And once again, I thank the House for giving the opportunity for us to speak. I thank the Speaker and the Chief Minister for personally moving the resolution. But all these things will get clear if we stand in one voice and get clarity on the issue. Thank you. Honorable Member Sankalp Pamonkar. Speaker sir, आयज मादे रिव्हरचेर विशयाचेर आयज आमचे खुबशे कलिकांनी हांगा उलोवप केल्लेलें आसा आनी सगळ्यांनी आमकां सांगलेलें आसा मादे रिव्हर इज द लायफलायन ऑफ स्टेट ऑफ गोवा.
सारकें आसा स्पीकर सर. आयज आमकां सगल्यांक दिसता म्हादई रिवराचें डायवर्सेशन should not be allowed at any cost. The main reason, in the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the water of the Madai River for their survival, no diversion of Madai water should be allowed. आयज जेन्ना ह्या आमच्या बाकीच्या कलिग्जान सकाळी फुडें उलयले आनी खूब जाणांनी हांगा मेन्शन केलें कित्याक आयज आमच्या गोंयांत ऑलरेडी वॉटर शॉर्टेज आसा म्हणून. आयज कितले जाणे हांगा उलयले, आमचे PWD मिनिस्टरानूय तांकां रिप्लाय दिले आमी जाता तितले प्रयत्न करतले म्हणून उदक दिवपाक लागून. आयज आमकां खबर आसा हो गंभीर विशय आसा कित्याक गोंयांत आयज उदकाची शॉर्टेज आसा. जेन्ना आमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना गोंयांत ऑलरेडी उदकाची शॉर्टेज आसा जाल्यार खंयचो गव्हर्मेंट एलाव करूंक शकता बाबा आपले जे उदक येता आमच्या गोंयांत ते डायवर्ट करपाक दिवपाक. आयज जे ऑपोजिशन क्लेम करता, आयज जे ऑपोजिशन सांगीत आसता कितें गव्हर्मेंटान आमच्या CMान उदक डायवर्ट करपाक लागून एलाव केलें म्हणून, हें तांकां सांगपाक सोदता कित्याक आमचें गव्हर्मेंट इज व्हेरी सिरियस कितें बाबा हें उदक कशें आमी एलाव करपाना डायवर्ट करपाक लागून. आयज खरो विशय आसा म्हणटा तो आमी ऑपोजिशनाक विचारपाची गरज आसा. आयज बाबा ह्या म्हादईचे इशुआचेर ते सिरियस आसा काय ना. म्हाका तर खंयसून दिसता जाल्यार हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता ऑपोजिशन आयज सिरियस ना. दे आर नॉट सिरियस. आयज जेन्ना गव्हर्मेंटान आमच्या CMान फुडाकार घेवन एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्लेली सगळ्या ऑपोजिशनाक एकठांय जावपाक लागून, हो जो विशय आसा तो इंडिविज्युअल विशय न्हू या पॉलिटिकल विशय न्हू, हो आमचो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय आसा. आनी जेन्ना हो गोंयकारांचो सर्वायवलाचो विशय येता जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सगळ्यांनी आमी एक जावपाची गरज आसा. बट हे जे ऑपोजिशन आसा हेजेर सुद्दां ते जाता तितलो पॉलिटिकल फायदो कसो मेळटलो हेजेर तेंचो प्रयत्न चालू आसा. आयज हांव तुमकां मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदतां, आयज जे ऑपोजिशन आसा ते आयज खंयच्या स्थितीन सपोर्ट करपाक सोदना गव्हर्मेंटाक कितें बाबा म्हादईक लागून झगडचें म्हणून. आयज जर आमी सगळे जाण एकठांय जाले, 40 आमदार जाले जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या CMाचे आनी हातबळ घट जातले. परत जाय जाल्यार आमी आनी एक डेलिगेशन घेवन वचोंक शकता जर हे सगळे ऑपोजिशन वांगडा आसा जाल्यार. बट हे आयज ऑपोजिशन हेजेर फक्त पॉलिटिक्स करपाक सोदता, लोकांक मिसगायड करपाक लागलेले आसा. आयज ते फक्त एक डे ड्रिमींग चल्ला, स्वप्न पळयता, दोळे उक्ते धरून एक स्वप्न पळयता कित्याक केन्ना बाबा हो गव्हर्मेंट खंय तरी फेल जातलो आनी म्हादई रिवर डायवर्ट जातली. हांकां मनानसून म्हादई नदीचें उदक गोंयांत येयलेलें नाका, तांकां जाय ही डायवर्ट जाल्लेली जाय. डायवर्ट जाली काय तांकां खंय तरी आपलो पॉलिटिकल फायदो जातलो हे तेंच्या मनान विचार आसा आनी ते स्वप्न ते घेवन रावलेले आसा. आयज तेंचें स्वप्न आसा पळय तें स्वप्नच उरतलें कित्याक आमकां हांगा पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर, आमच्या CMाचेर, आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर कित्याक आमकां गोंयकारांक हो न्याय मेळटलो आनी म्हादईचें जें उदक आसा तें आमकां मेळटलें. आयज हांव मुद्दाम उल्लेख करपाक सोदता कित्याक एका टायमार हांवूय त्या ऑपोजिशनान आसलेलो आनी जेन्ना हांव त्या ऑपोजिशनान आसलेलो हांव तुमकां सांगपाक सोदता जी नाटकां थंय चलतालीं, जे नाटक ते करपाक आमकां लायताले, जे उलोवपाक आमकां ते लायताले आनी एसेंब्लीनूच न्हू गेल्या फावटी आमी पळयला हो विशय एसेंब्लीच्या इलेक्शनाच्या टायमार सुद्दां हे ऑपोजिशनान हो व्हडलो इशू केल्लो. हो इशू येदो व्हडलो केलो म्हादईचो आनी तेजेर तेंच्यांनी अशी पॉलिटिक्स केली हो विशय घेवन ते एसेंब्ली इलेक्शनाकूय गेले आनी तेन्ना आमकां सांगताले कितें हो इशू घेवन म्हादईचो इशू घेवन आमी जर गेले जाल्यार आमी इलेक्शनूय जिखोवंक शकता म्हणून. आयज तेंची जी विचार आसलेले, तेंचे सोच आसलेले तेजे वयसून कळटा
जे ऑपोजिशन आसा ते फक्त हे म्हादईचो विशय जो आसा ते मिसगायड करपाक सोदता लोकांक आनी लोकांनी तांकां त्या टायमाचेर तांचो जागो दाखयलो कित्याक तांकां जो ह्या गव्हर्मेंटाचेर आनी CMाचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर जो विश्वास आसलेलो हो लोकांनी तांचेर विश्वास दवरलो आनी दाखयलो. आयज जेन्ना आमी म्हादईचेर विशयाचेर उलयता आनी स्पेशली ऑपोजिशन जे आमकां सांगता कितें बाबा आमी गव्हर्मेंट हो सिरियस ना म्हणून, हांव तांकां विचारपाक सोदता ऑपोजिशनाक आनी स्पेशली हे काँग्रेस पार्टीक, जेन्ना ह्या काँग्रेस पार्टीचो जो इन्चार्ज आसलेलो दिनेश गुंडूराव आयज सडनली ताका गोवासून काडून उडयलो. आयज ह्या काँग्रेस आमदारांनी सांगचें बाबा ताका कित्याक दिनेश गुंडूराव इन्चार्ज जो आसलो तो काडलो. ताका काडूना, तो आपली साटली पोटली बांदून धांवलो. कित्याक धांवलो? कित्याक ताका कर्नाटकान तेजी इलेक्शन्स आसा आनी हो म्हादईचो इश्यूआचेर ते थंय पॉलिटिक्स करता. ताका हांगा कांय फायदो नासलो म्हणून तो आपली साटली पाटली बांदून तो धांवलो. हे सगळ्या काँग्रेसीच्या आमदारांक सुद्दां खबर आसा. आयज जे काँग्रेसीचे आमदार हांगा हे हावजान जे उलयता, आयज तांकां विचारपाक सोदता की बाबा आयज जी आयज तेंची परिस्थिती आसा, आयज तेंच्यांनी तेजेर विचार करपाची गरज आसा आनी फक्त तांकां रिक्वेस्ट करपाक सोदता कित्याक बाबा ह्या सरकाराक तेंच्यांनी तेंको दिवपाची गरज आसा. फक्त इतल्याक लागून कित्याक हो म्हादईचो जो इश्यू आसा तो सगळ्या गोंयकारांचो इश्यू आसा. आख्ख्या गोंयकाराचो फुडार, फुडले जनरेशन जे आसा आमचे ते सगळे आमचे डिपेंड आसा. तेज्या लागून तुमकां जर सिरियसली तुमी आसा, तुमी जर हे विशयाचेर सिरियस आसा जाल्यार म्हाका दिसता तुमी येवन आमच्या CMाक तेंको दिवपाची गरज आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां फुडलो जो आमचो स्टेप्स आसतले ते आमी घालूंक शकतले. आयज जेन्ना ऑपोजिशन उलयता, आयज ऑपोजिशन हें उरलां ते सगळे आसा ते मॅक्सिमम सावथ गोवाचे. चडांत चड जो इफेक्ट जाता म्हादईचो जाल्यार ते आमचे नॉर्थ गोवाचे आमदारांक आनी स्पेशली सत्तरीचे, बिचोलीचे, बार्देसाचे आमदारांक इफेक्ट जाता. आनी थंयसर चड चडांत सगळेच आमदार जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीन आसा. आयज सगळे जाण हे आमदार सत्तरीचे जावं, बिचोलीचे जावं, आमचे बार्देसाचे जावं, हेंकां चड पडलेलो आसा म्हादईचेर. बट विशय कोण उलयता, कोण तेजेर उलयता, हे सावथ गोवाचे आमदार जे ऑपोजिशनान आसा ते. आयज आमचे नॉर्थ गोवाचे आमदार तांकां पूर्ण ह्या सरकाराचेर, स्पेशली आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आनी आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचेर पूर्ण विश्वास आसा की म्हादई रिवराचें जें उदक आसा तें आमी डायवर्ट जावपाक दिवपा ना. हे आमच्या गोंयांत येतले. तेज्या लागून जो प्रयत्न आयज गव्हर्मेंट करता आनी तेज्या बरोबर आमचो AG जो आयज प्रयत्न करता, जे लिगल टर्म्सान जो हार्ड वर्क करता अलॉंग वीथ द गव्हर्मेंट, म्हाका दिसता तो तेजेर भरपूर अभ्यास करपाक लागलेलो आसा आनी AGक आमी खरोच वालोर दिवपाचो आसा कित्याक तो रात दीस तेजेर अभ्यास करून तेजेर कितें तरी सोल्युशन काडपाची तेजी प्रयत्न चालू आसा आनी म्हाका फूल विश्वास आसा तो हेजेर सोल्युशन हाडटलो म्हणून. आयज जेन्ना हे उलयता तेन्ना DPRाचेर उलयता. आयज हो DPR आसा, इट इज नॉट द फायनल वर्डिक. हो फायनल वर्डिक न्हू, अजुनूय आमचे कडेन खूब ऑप्शन्स आसा आनी आयज तेजेर ऑप्शनाचेर आमचो CM, AG तसोच गव्हर्मेंट आमचो खूब प्रयत्न चालू आसा, खूब हार्डवर्कींग तेंचें चालू आसा आनी गरज पडली आसा जाल्यार ते कोर्टांनी वचोन तेजेर स्टेवू हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा. आयज हांव CMा कडेन मागपाक सोदता, एक रिक्वेस्ट करपाक सोदता कित्याक तेंच्यांनी जाता तितले सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन फॉलोअप करचे आनी जाता तितले बेगीन म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाचे प्रयत्न करपाची गरज आसा आनी हे बेगीनच्या बेगीन करून घेवपाचे. आयज आमी सगळ्या न्यूज पेपरान पळयता, आयज जे ते न्यूज पेपरांनी बरयता फॅक्च्युअल कितें आसा ते म्हादईचे रिवराच्या बाबतीन खंयसून कितें आसा ते सांगता अशें खुबशे पेपरांनी बरयला. तसोच आयजूय एक पेपरान मुद्दाम हांव उल्लेख करपाक सोदता जो टायम्स ऑफ इंडियान आयज एक आर्टिकल हाडलेलो आसा. स्पिकर सर, एक बरी हाफ पेजीचो आर्टिकल्स हाडलेलो आसा. टायम फॉर गोवा टू सायंटिफीक अप्रोच फॉर अनयुटिलायझेशन ऑफ वॉटर. हेजे सारके डिटेलान, टोटल डिटेलान सगळी जी बाजू आसा पळय ती मांडलेली आसा आनी जे आमचे एजीन सांगलेले आसा, जे आमचो CM सांगता, आमचो गव्हर्मेंट सांगता, तीच बाजू आयज सारकी क्लियर कट. म्हाका दिसता हो जर आमच्या
लोकांनी आनी स्पेशली ऑपोजिशनान जर हो पेपर वाचलो आयज जो येयला तो हो आर्टिकल जाल्यार म्हाका दिसता तांकां उलोवपाक कितें टोन आसपाना. हांव फक्त टायम्स ऑफ इंडियाचो म्हणना, बाकीच्यो पेपरांनी सगळ्यांनी हाडलेले आसा, बट हो एक मुद्दाम उल्लेख करपाक लागून हांवें ह्या पेपराचेर उल्लेख केल्लो आसा. तेज्या लागून हांव मागता, रिक्वेस्ट करता तुमकां सगळ्यांक ऑपोजिशनाक, तुमी जर सिरियस आसा जाल्यार सद्या टायम येयलेलो आसा, तुमचो टायम येयलेलो आसा. 40 आमदार आमी एक जावन आमी CMाक सपोर्ट करुया, हे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करुया. तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटान भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट आसा थंयसरूय तांकां रिक्वेस्ट करून आमचे म्हादईचेर आमकां सोल्युशन काडपाक टायम आसा. नाजाल्यार आमचे गोंयकार भाव आनी भयणां आनी जे फुडले जनरेशन येतले पळय ते तुमकां केन्नाच माफ करपाना. कित्याक तुमी हेजेर पॉलिटिक्स करनाका. तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट आसा, हे म्हादईचेर पॉलिटिक्स करनाका, हेजेर तुमी एडवांटेज घेवपाक ट्राय करनाका. तेज्या लागून फक्त हांव रिक्वेस्ट करता स्पिकर सर, सगळ्यांनी ऑपोजिशनान वांगडा येवन आमी आमच्या CMाचे हातपाय घट करपाची गरज आसा. हे गव्हर्मेंटाक सपोर्ट करपाचो आसा. हो म्हादईच्या विशयाक लागून लोकांक गोंयकारांक सगळ्यांक विश्वास आसा, हे गव्हर्मेंटाचेर CMाचेरूय विश्वास आसा. कितें बाबा हेजेर आमी सोल्युशन काडटले. आनी हांव तुमकां ह्या हावजान सांगपाक सोदता, आमकां विश्वास आसा सगळ्या आमदारांक आमच्या CMाचेर आनी आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंट लिडरशिपाचेर हेजेर सोल्युशन येतले आनी आमकां कोणाकूच गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Ullas-Toinkar. स्पीकर सर, आयज हांव म्हादयेच्या विशयाचेर जो गोंयभर विशय गाजता तेजेर उलोवपाक उबो रावला. खुबशा आमच्या ह्या सभागृहाचे सदस्य जे आयज उलयल्या, पण तितून दिसून येता की प्रत्येकाक ह्या म्हादये विशीं काळजी आसा. म्हादय नदी ही गोंयची जिवनदायिनी जावन आसा. ह्या म्हादय नदीचो गोंयांत अंदाजे 75 ते 80 किलोमिटर प्रवाह जो आसा, ह्या म्हादयेच्या कारणान गोंयांत सुंदर निसर्ग, विशिश्ट प्रकारची वन्यजीव संपत्ती आनी एक श्रीमंत लोकसंस्कृती अस्तित्वात आसा. ही नदी जरी कर्नाटक राज्यांत उगम पावली तरी तिच्या उदकाचेर गोंयचो अधिकार कोणूच नाकारपाक शकना. हांव अभिनंदन करता आमच्या मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताचें की तांणी ह्या म्हादयेच्या अस्तित्वा खातीर आनी रक्षणा खातीर भक्कम पावलां उचलल्या. डॉ. प्रमोद सावंत ह्या विधानसभाचे सभापती आसतना त्यांनी सगळे आमदार आनी माजी आमदार हांकां म्हादई खोऱ्यांतल्या विवादीत जाग्याचेर व्हरून परिस्थितीची नियाळी घेतिल्ली. त्या वेळार त्या सभागृहाचे बरेचशे वांगडी जे आयज मोठ्या मोठ्या आवाजान उलयता ते मात डॉ. प्रमोद सावंता वांगडा थंय वचूंक नासलेले. स्पीकर सर, ही खूब दुख्खाची गजाल आसा की म्हादयच्या विशयाचेर एकट्यान येवन काम करपाचें सोडून सभागृहाचे आमचे कांय मित्र पॉलिटिक्स करपाक लागल्या. स्पीकर सर, हांव ह्या सभागृहाचो आमदार तशेंच सगळ्या पयलीं एक गोंयकार ह्या नात्यान हांगा उबो रावन सगळ्यांक उलो मारता की आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. म्हाजी मागणी आसा की सगळ्यांनी आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावन 3 गोश्टीक आमी सपोर्ट करपाक जाय. एक म्हटल्यार आमी कर्नाटक राज्यान सादर केल्लो DPR फाटीं घेवपाक केंद्र सरकारा कडेन फॉलोअप करपाक जाय. म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची स्थापना करपाक हालचाल सुरू करपाक जाय आनी तें ऑफिस जें आसा तें गोंयांतूच आसपाक जाय. ह्या खातीर आमी प्रयत्न करपाक जाय. तशेंच सर्वोच्च न्यायालयान आवश्यक ती कायदेशीर कारवाई करपा खातीर आमी प्रयत्न सुरू करपाक जाय. ह्या निमतान हांव मागता की आमचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सगळ्या गोंयकारांक उतर दिवचें की म्हादयच्या विशयाचेर गोंयकारांच्या हक्काचेर कसलीच गदा केन्नाच येवची ना आनी आमची म्हादय आमकांच मेळटली. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Venzivegas. स्पीकर सर, खुबशे सगळे रुलिंगा आसले भरपूर तेमी सगळे आमचे ऑपोजिशनाचेर खूब उलयले आज की आमी मिटिंगेक येवंक ना, हे पार्टीचेर उलयले ते पार्टीचेर उलयले, भरपूर उलयले.
आतांच टायम्स ऑफ इंडियाचेरय आमी उलयले, तोच टायम्स ऑफ इंडिया हांवें मागलो आनी तोच टायम्स ऑफ इंडिया क्लॅरिटी दिता की टायम फॉर गोवा टू टेक सायंटिफीक अप्रोच फॉर युटिलायझेशन ऑफ वॉटर. टायम्स ऑफ इंडिया आतांच एकले MLAन सांगलां. So it is saying that we have to take scientific approach for utilization of water. Number one point, since it has been brought from the ruling MLA itself. So that means, first of all, it has to be agreed. It has to be agreed that it is time that we have to take scientific approach. I will come back to this point. Secondly, Speaker sir, मादयाचो विशय सगळ्यांक खबर आहा आनी सगळ्यांक भंय दिसता. Why are we getting scared and why are we all getting worried? The worry is, सरकार आहा, हांगाय आहा, सेंट्रलाकूय आहा. आसतना आमकां गोंय खबर नासतना DPR अप्रूव जाता. हो व्हडलो प्रश्न, वरी. When this has happened, it is a worry for all of us की आमकां सांगनासतना गव्हर्मेंट हिंगा आहाच तेंगेलोच आनी हो आसतना गव्हर्मेंट आसतना आमकां खबर नासतना जरी तो रेस्ट जाता, इट इज अ मॅटर ऑफ वरी. दुसरें स्पीकर सर, महाराष्ट्रा, water from Tillari is also already being lifted by Maharashtra. म्हणजे महाराष्ट्रान टिलरीसून उदक जें वयता तें ऑलरेडी तेमी डायवर्ट केलें. आतां आमगेले जो पॉयंट ए कालसा डायवर्जन आहा तेंवूय अनऑफिशियली पोंदींतल्यान तेमी एक टनल मारून तें उदक डायवर्ट जालें. हेंवूय ऑलरेडी उलयल्लें आहा. सो हें सगळें जालां. कोण उलयलो आमी कित्याक आजून पसून एक कनाल केलो ना, आमी कित्याक अरेंजमेंट केलो ना. सो ह्यो सगळ्यो वस्तू आमीच उलयल्याय आनी हो हुस्को आमकां जाता आनी हो हुस्को आमकां जावन आमी ताका लागून हें एजिटेशन अवेरनेस सगळ्यांक कित्याक सांगूंक भोंवताय. आमी खूब शारांनी एनवायरमेंटिस्ट तांकांय आमी ऑन बोर्ड घेतले. पूण स्पीकर सर, आज जो एनवायरमेंटलिस्ट आमी ऑन बोर्ड घेता तो जो एडवायज करता आमकां, आमी तें मानपा रेडी आसा. सगळ्यांक मादय जायत, ऑल ऑफ अस वॉन्ट मादय, बट आर वी रेडी टू मेक शुअर दॅट दी मादय वायल्ड लायफ सेंच्युरी कॅन बी प्रिजर्वड? एंड इफ इट हॅज टू बी प्रिजर्वड, हाव हॅज कितकोन प्रिजर्व करपाची? रेजोल्युशन घेवन फकत कोर्टान जिखों जाता? शुडंट वी टेक अ रेजोल्युशन दॅट मादय टायगर रिजर्व शूड बी नोटिफायड? हें रेजोल्युशन घेवची गरज आहा. And I think this is the first resolution which is I am proposing. Speaker sir, 3 गोश्ट्यो 4 गोश्ट्यो हांव आज हे असेंब्लींत मांडटा and I would like to keep it in the floor of the house. And Speaker sir, all these 4 points I would want to go for a division of votes in this house today. Besides the resolution, my first point is notifying forested areas of the Madai Wildlife Sanctuary as the Madai Tiger Reserve by excluding the human settlements, agricultural and horticultural fields for considering water security and protecting the natural habitat of the wildlife on the priority basis. This is my first point which I would like to go for a division of votes. Second, initiating research for understanding ecological implications of damming and diversion of the Kalsa Bandara Nallas on the fragile ecosystem of Goa by involving a panel of scientists working in the fields of botany, zoology, marine science and climatology. I would want everybody's diversion of votes also on this. Third point, abstraction of fresh water from the streams, rivulets naturally flowing in the direction of the Madai Wildlife Sanctuary. Je nalla Madai Wildlife Sanctuary intlan voita is against the principle of Wildlife Protection Act 1972. In this direction, necessary advice to be taken from legal seminarians against the claims made by Karnataka government that they are diverting the water of Madai and its tributaries for meeting the so-called drinking water needs of Hubli-Dharwad region under the pretext of National Water Policy of India. And my last 4th point is, though the Assembly of Goa unanimously will be passing the resolution to put forward by then MLA Victoria Fernandez that Goa is the water deficient state, however, no study so far have been carried out in this direction for last quarter century. When the award given by the Madai Water Dispute Tribunal comes from a review of 2048,
there is a possibility that both Maharashtra and Karnataka will put the claims for the enhancement of water share for the Madai Basin. Speaker sir, ये 4 point हांव फ्लोरार मांडटा and I would like to go for a division of votes at the end of this discussion on my, especially my first point which I have put here. हे सांगून हांव म्हजी मांडणी कवर करता. Thank you. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir. Speaker sir. Rivers कितले इम्पॉर्टंट ते आमकां. रिवर्स साल आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगा. जेन्ना रिवर्स सालाचें कितें जाता हांवें जायते पाटी इंग्लीश शिवाय हाडले. तेच भाशेन मंदई ही रिवर आख्खी गोंयचो माय म्हूण मानतात आनी ही साल्वार करपाक सगळे ट्राय करतात. आतां हांव जाणा म्हादईक एडवांटेज कितलो फायदो आहा तो सगळे जाणा आनी ती डायवर्ट जाली. हांव ती सायटीरूय गेलो ती डायवर्ट जाली. उदक डायवर्ट जालें जाल्यार तेजो इफेक्ट गोंयांत कितलो जातलो तोय जाणा. हें सगळे जाणा. हांव तेजेर येयना पूण आमी ही म्हादय सांबाळपाक आमी इतली फाटली 20 years आमी खरेंच इंट्रस्ट घेतला. वो इंट्रस्ट घेयना आसतना आमी तो टायमपास केला. वो कर्नाटकाक आमी वॉकओवर दिल्या. आतांच आमच्या रेजिनॉलान बाबान सांगलां आमी केस एक पेड्यार जाले. फर्स्ट केस आमी सांडले. आतां सेकेंड केस जिखपाक जाय. आतां सेकेंड केस सेम जाली जाल्यार फर्स्ट केसी प्रमाणे आमी सेकेंड केसूय जिखपा न्ही. थोडी फाटली रिकॉर्ड चोयल जाल्यार थोडी हाडटा तुजे मुखार. So initial complaint was filed for the formation of Madai Water Dispute Tribunal in the year 2002. No efforts were made for 9 years by the government to pursue it, which resulted in the tribunal being formed only in the year 2011. This was primarily due to the negligence of the government and treatment of Madai. Amchi Maini, is Sotirli Maishi. Then a massive legal team consisting of 44 lawyers was formed, consisting of many inexperienced lawyers appointed on this panel. Many were even, before even the passing LLB, some were just interim with no judicial experience and definitely no expertise on water-related issues. No experienced senior counsel on water dispute-related matters was appointed. Legal team created hype that Goa has a strong case, and so not a single drop of water would be allowed to be diverted by them. Speaker sir, the government of Goa paid the above team of lawyers professional fee of around 9 crores for the period of 3 years. Accommodation for them amounted to 16 lakhs, plus their traveling charges, which came close to 1.4 crores. This is not inclusive of the money spent on traveling DA remuneration paid to the technical teams appointed stationed in New Delhi. Despite spending such a huge amount, we have not gained to show for their alleged expertise and effort. Tribunal passed an order on 17 April 2014 restraining Karnataka from use or diversion of Madai water. Till the execution of the matter by the tribunal, Karnataka disobeyed the order and went ahead on the construction of a diversion canal at Kamkumbi. Due to the inefficiency of this 44 members legal team to demand to stay on this construction, Karnataka recognized this incompetence of this army of lawyers and was encouraged to go ahead and even destroy the origin Kasla River. Speaker sir, in between, Karnataka had demanded pumping of 7 TMC water from Kotni, Madai tributary, to Malaprabha River as an interim relief until the matter was cleared by the tribunal. This unjust and physically impossible demand was rejected by the tribunal. For this, our legal team created a huge hype as if they have won the entire case and were facilitated by then Chief Minister in the Goa Assembly.
Speaker, sir, the legal team kept making huge demand for hospitality, which was very difficult to compile by the technical team, and so resulted in losing two honest and experienced executive engineers. One expired with a heart attack, and the other took VRS. Since then, most of the engineers prefer to distance from Madai-related issues. After the award, which was allowed, Karnataka 3.9 TMC of the water, the same legal team who sworn that they would not allow a single drop to be diverted, celebrated as if it was a major victory and failed to file a SLP in Honorable Supreme Court against the order. Speaker, sir, the old legal team was replaced by new members under the leadership of new AG. And lot of expectation, but although this team has many experienced lawyers, they also failed in protecting the interests of the state of Goa. They too allowed the old tradition of taking inexperienced interim who has just passed out. There was also seen frequent changes of senior counsels. A lawyer is appointed as one of the lawyer is appointed as a retainer on Madai matters. Plus, he is appointed as a public prosecutor in the High Court. He is also on the payroll of an infamous mining firm. Under such overloaded responsibility, will he able to give justice to Madai matters? Speaker, sir, this new legal team did not oppose the publication of the MWDT award, which resulted in Karnataka going ahead with their diversion project as per clause 16 of the award, which reads, this award, a final decision of the tribunal, shall come into operation on the date of publication in the official gazette as required by section 6 of the Interstate River Water Dispute Act 1956. In fact, during the above hearing, the members of the Goa legal teams took it very lightly and did not oppose the publication of the award. As such, there was no proper application of might and improper briefing of the senior counsels. The consequences of this negligence on their part has a direct bearing at the present mess and will have additional huge financial burden to the exchanger. Speaker, sir, Karnataka has ample untapped water resources from Bennihala and Jovumalas and also Betty River, which has a catchment area of around 10 times the catchment area of Madai for their project, but Goa legal team failed to pursue this and impress upon the MWTD that they are not tapping their own resources. Speaker, sir, another point that they have failed to consider is Section 29 of Wildlife Protection Act of 1972, which would have made the case for Goa stronger, being a direct feed into the Madai River Wildlife Sanctuary. Speaker, sir, आमचे MLA रेजिनाल्डान म्हणलां जायते कितें WRD आहा ते सगळे गोंयकार ना आतां म्हाजे डावट येता असो की एक केस आम जिखपा ट्राय कोताय काय पर्पसली पेड्यार जावपाक जाय सो हेजेर इंट्रस्ट घालपाक जाय आनी आमची मदय आमी सांबाळपाक जाय थँक्यू Honorable Member Shri Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the discussion on matter of urgent public importance, that is the DPR, which is given by Central Water Commission on River Madai. Speaker, sir, a lot has been spoken in this August House. 2012 आमी ह्या ऑगस्ट हावसान आहा आनी मदयचेर चर्चा खूब जाल्या. आमी हावसान येवच्या पयलीं 2002 चर्चा आमी आयकत आहा. आनी स्पीकर सर,
काम केन्ना सुरवात जालें, मदय जी कलसा रिवरान तेंच्यांनी चॅनल बांदले, लायक नल्ला बांदलो, रिवलेटान नल्ला बांदलो, वॉटर डायवर्ट केलें आनी ते डायवर्ट करून मलाप्रभा बेसनान व्हरोन सोडलें. स्पीकर सर, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्लें आहा. ह्या हावजांतले म्हाका दिसता खुबशे मेंबरूय थिंगा पर्सनली गेल्ले आसतले, पूण जेन्ना हिंगासर हावजान नियरली 8 hours डिबेट जाली, रात जाली हे डिबेटीक, आनी सांगलें की ह्या दिसांनी तुमकां आमी कळीत करतले. आतां चीफ मिनिस्टर आदलो स्पीकर, आमी सांगतले तुमकां केन्ना सगळे हावजाचे मेंबर आमी थिंगा या आनी पळोवया. वी वील टेक परमिशन फ्रॉम कर्नाटका, आवर काउंटर पार्ट जे गव्हर्मेंट आहा तेंचे परमिशन घेवया, पुलीस प्रोटेक्शन घेवया आनी या म्हणून. ह्या हावजांतले म्हाका दिसता तेन्ना 4 मेंबर आमचे वांगडा येयले. 4, ओन्ली 4 मेंबर्स. ऑनरेबल CM, हांव एक आसलो आनी म्हाका दिसता आनीक 2 जाण. आनी स्पीकर सर, आमी दोळ्यांनी पळयल्लें आहा कितें केलां पळय तें. 6 मेंबर्स. अलिना आनी प्रसाद, ते नाम ह्या हावजान ना म्हटलें, आतां ना. स्पीकर सर, आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयल्लें आहा तेणी कसो बंदारा बांदलो, डॅम बांदपाचें काम चालू आसलें, नल्ला कितलो लांब नल्ला बांदलो, वॉटर डायवर्ट केलें. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयतां की हे जे उदक येता तें खंय येता, वेर इट इज कमींग फ्रॉम देर. एक रिवर, आनीक रिवर, आनीक 3 रिवरी आहा, टोटल 5 रिवर्स, रिवलेट्स, which comes from there into Western Ghats. Western Ghats म्हणजे कितें स्पीकर सर? It's a world protected site. स्पीकर सर, युनेस्कोन तेका वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून तेका दर्जो दिल्लो आहा. द ब्युटिफूल फ्लोरा, फॉना, द ट्रीज, असली झाडां आहा तितून की खंयसरूच ना संवसारान पळय तसली झाडां भितर आहा ह्या वेस्टर्न घाट्सान. थिंगा एनिमल्स, थिंगा बर्ड्स, आनी इम्पॅक्ट फुडें कितें जावपाचो आहा स्पीकर सर. इम्पॅक्ट फुडें जावपाचो आहा तो पयलो तेंचो उलोवया, मागीर आमचें उलोवया. हे एक रिवरीचेर घातले, दुसरे रिवरीचेर घातले, आनीक 3 रिवरीचेर घातले जाल्यार मदय थिंगाची जे रिवर्स भितर येता ते सगळे ड्राय जातले. एक 2-3 म्हयन्यांक उदक येतलें जेन्ना हेवी रेन्स आहा पळय तेन्ना, एक 4 म्हयन्यांक, उरलेले 8 म्हयने ड्राय. एन्ड दीस एंटायर वेस्टर्न घाट्स जे आमी आयज आमकां वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून युनेस्को म्हणटा, दीस वील चेंज. खूब जाण उलयले आहा आफ्टर 30 years कितें जातलें फुडें. हे हांव उलयतां पळय तें जातलें, ड्राय जातलें. ऑल द बर्ड्स, एनिमल्स and what we are talking, flora, fauna, everything will migrate. Permanent migration. तेजे उपरांत आमकां खंय उदक येतलें स्पीकर सर? आमकां उदकूच येवचें ना. द जनरेशन नेक्स्ट एंड द जनरेशन नेक्स्ट वील सफर. जे आमची भुरग्यांची भुरगीं आयज गोंयचे 40% पॉप्युलेशन ह्या उदकाचेर आहा. ड्रिंकींग वॉटर जे आमी म्हणटा, कुळागरां जी आमी म्हणटा, बिचोलचे आमचे आमदार आहा हिंगा, मयाचे आमदार आहा, साखळे आमचो CM आहा, हे सगळे वाटेन जी कुळागरां आहा, जी आमी सुपारे म्हणटा आनी कितें म्हणटा, कितके भाशेचे वेजिटेबल्स आहा, हे सगळे नाच जातले. थिंगा उदक खंय मेवतलें स्पीकर सर? This will send a very, very irreparable damage to ecology, to environment, and to all of us for drinking water. Speaker sir, म्हाका दिसता वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट एक आमकां वाचोवपाक शकता सुप्रीम कोर्टान. वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट कितें म्हणटा की विदीन दॅट वेसिनिटी यू कॅनॉट हॅव अ डॅम ऑर रिवर जी भितर येता तेका तुवें स्टॉप करूंक जायना.
पूण हिंगा केल्ली आहा आनी सुप्रीम कोर्टान हेचे डिसिजन आजून पासून पेंडींग आहा. राजकारण चालू आहा हिंगासर. हाऊस आख्खो आमचो एक ना, सगळे भाशणां दीत आहा. गेली 5 वर्सां भाशणां केली आमी. स्पीकर सर, आनी कितलो ते भाशणां करतले? आनी आमी रावल्या. डिसिजन एकूच जावंक जाय सुप्रीम कोर्टाचेच, की अश्यो रिव्हरी इंडियेक सगळ्या कडेन आहा. एक स्टेटीनसून दुसरे स्टेटीन रिव्हर येता, ती स्टॉप करूंक जाता काय? तितून नल्ला घालूंक जाता आनी डायवर्ट करूंक जाता काय? हेचेर प्रश्न आहा. द होल crust of this situation today is whether you can divert a river or a rivulet which is flowing from one state to the other state. What is the impact it will send for the generations to come? काबार जातले हांव आतांच उलयलां पळय तें. स्पीकर सर, हेचेर डिसिजन जाता तितले बेगीन जावंक जाय सुप्रीम कोर्टान. आनी द हाऊस हॅव टू टेल द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, we have full faith on him, we trust him, and we have to have the best of the lawyers. कितले पयशे पडो न्ही, आमचे सगळे टॅक्स पेयर जे GST भरता आमी आनी कसले टॅक्सीस भरता, वेगवेगळे टॅक्सीस भरता आमी, स्टेट ट्रेजरीन येता. लेट द मनी, नो मॅटर वॉट मनी वी हॅव टू स्पेंड टू विन दीस मॅटर इन सुप्रीम कोर्ट. लेट अस हॅव द बेस्ट ऑफ द team of lawyers to defend our case, because it is going to send, because this is going to be a historic judgment. वो judgment जो येवपाचो वो historic judgment जातलो. It's not only for Goa, it will be for entire India, because the rivers which are flowing cannot be diverted. तितून मोदेकात कोणे नल्ला घालून चॅनल घालून उदक डायवर्ट करूंक जायना. ड्रिंकींग वॉटर म्हणजे कितें? तूं लाय व्हडले पायप, थिंगा मोटर घाल तुजो जाय तेदो व्हडलो, थिंगासून पायप पंप करून ऑर ट्रीट कर, ड्रिंकींग वॉटर यूज कर, नॉट डायवर्जन बाय बिल्डिंग सच बिग नल्लाज. स्पीकर सर, वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट म्हणटा दॅट यू कॅन नॉट डायवर्ट एनी रिवर विच इज पासिंग थ्रू वायल्ड लायफ सँक्चुरी. इट्स अ नोटिफायड वायल्ड लायफ सँक्चुरी. मादय वायल्ड लायफ सँक्चुरी आमची नोटिफायड आहा. आनी तितून जे रिवर्स येता, ह्यो 5 रिव्हरी ज्यो भितर येता आनी मागीर तेजो मदय रिवर जाता आनी आमच्या मांदोवीन येता, हेचे पयलीं ही वायल्ड लायफ सँक्चुरी लागता. आनी ह्या पॉयंटाचेर आमकां झगडपाची गरज आहा स्पीकर सर इन द सुप्रीम कोर्ट, दॅट 300 meters away, 300 meters away from this वायल्ड लायफ सँक्चुरी हे कलसा जे डॅम बांदप चालू आहा, तेजेर जे नल्ला बांदला, वॉटर मलाप्रभा बेसनान डायवर्ट केला, हे इलिगल, दीस इलिगल वर्क वीच वॉज स्टार्टेड बाय गव्हर्मेंट ऑफ कर्नाटका, हे इलिगल आमकां प्रूव करून दिवचें पडटलें सुप्रीम कोर्टान, प्रूव करून दिवचें पडटलें आनी हें स्टॉप करचें पडटलें, हें तांकां काडूंक लावचो पडटलो. स्पीकर सर, वी वील हॅव टू बी व्हेरी व्हेरी एग्रेसीव इन द सुप्रीम कोर्ट, दॅट वी वील हॅव टू टेल द सुप्रीम कोर्ट टू गिव द डायरेक्शन. Our lawyers will have to say to give the direction to remove this, remove this nalla, to remove this channel what they have built to take our water which comes into the state of Goa. Speaker sir, म्हाका दिसता आयज पयले आहा आमी सांचे वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टी वेगवेगळी भाशणां करता. They are trying to play to the galleries. They are trying to show the people of Goa that we can save Maday. That if you bring us to power next time, we will save Maday. अशें ना स्पीकर ते. कर्नाटकान वचून पळया, all political parties are one. हो इश्यू जेन्ना येता ते सगळे म्हणटा वी आर फॉर वॉट दे हॅव डन. जे तेणी इलिगल काम केला थिंगा दे आर फॉर दॅट. कोणूच अगेन्स्ट उलयना तेजेर. तेजेर सगळे एक हा, एक मत. कोणी घेवनी म्हणटा क्रेडीट. लेट द क्रेडीट बी टेकन बाय एनीबडी, एनी पॉलिटिकल पार्टी, बट वी आर वन म्हणटा ते. बट हिंगा एक मत ना. आमचे गोंयान एक मत ना. इतलेच धाकटुले आमचे गोंय
म्हाका दिसता तेंचो एक डिस्ट्रिक्ट आहा तितले आमचे गोंय, पूण आमचे भितर 40 आमदार आहा तेतून एकमत ना. कितलेच पॉलिटिकल पार्टी आमच्यो आहा, एकमत ना. एवरी पॉलिटिकल पार्टी इज ट्रायंग टू टेक पॉलिटिकल मायलेज आउट ऑफ दीस म्हादय. आनी म्हाका दिसता त्या खातीर एक जावपाची हेचेर गरज आहा. ऑन दीस इश्यू वी हॅव टू बी वन, दॅट वी वील प्रोटेक्ट आवर मदर एट एनी कॉस्ट. स्पीकर सर, सगळे जाण उलयले, हांव आनीक चड उलयना. म्हाका दिसता कितलेशेच हेचेर प्लॅटफॉर्माचेर आमी उलयल्ले आहा, वेदर इट इज दीस न्यूज चॅनल, दॅट न्यूज चॅनल, कितकेशेच हेचेर आमी सगळे जाण आमदार उलयल्ले आहा आनी सगळे जाण म्हणटा वी हॅव टू प्रोटेक्ट. बट हिंगासर येवन वेगवेगळी भाशणां जाता. म्हाका दिसता आयज चीफ मिनिस्टर हेचेर उलयतलो आनी सगळ्या आमदारांनी म्हाका दिसता ह्या इश्यूआचेर तरी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक सपोर्ट करपाची गरज आहा. DPR जो एप्रूव केला, सेंट्रल वॉटर कमिशन तेणी जो एप्रूव केला, वी वील हॅव टू इम्प्रेस अपॉन दॅट दीस DPR शूड बी विथड्रॉन. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वचोन मेवल्लो आहा, डेलिगेशन घेवन गेल्लो आहा, मेवल्लो आहा. आनी म्हाका दिसता येता त्या काळान हेचेरूय वी वील वीन दीस. बॅटल्स चालू आहा, वॉर आमकां जिखपाक जाय. बिकॉज इफ दे गेट अवे विथ दीस, द रिमेनिंग 3 rivers which are there, 2 रिवरांचेर तेंच्यांनी काम सुरवात केल्लें आहा. उरलेले 3 रिवरांचेरूय ते डॅम घालतले, उदक स्टॉप करतले आनी थोडे वयरसून जे कितें उदक वयरसून पडटा ते आमकां पावतले गोंयान, 3-4 मानसांक पावतले. हांव कितें उलयतां ते बाब शेटये जाणा. तेचे हितून तो नल्ला आहा बिचोले, आमी बिचोलसून साखळे वयताना तो पयलो नल्ला तो. आतां कितले स्लो जाला ते पळया वचोन उदक. आदीं कितले फास्ट येताले ह्या म्हयन्यान ते, आनी आतां कितले स्लो जाला ते पळया. आनी म्हाका दिसता वी वील ऑल हॅव टू वर्क टुगेदर. वील हॅव टू सी दॅट good lawyers represent us in Supreme Court and we win this war. And especially we will have to impress upon the central government, especially Central Water Commission आणि जी मध्ये ऑथॉरिटी जी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मागल्या सेंटरा कडेन ती करची म्हणून ती आमकां मेवपाची गरज आहा. थँक्यू स्पीकर सर. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion of duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. Ayes have it. The duration of the House is extended by 2 hours. Honorable Member Elton Da Costa. स्पीकर साहेब, आज जे म्हादय हे विशयाचेर आमी जेन्ना भाशण स्टार्ट केलें, म्हाका दिसता जे रुलींग पार्टी आहा तेमी थोडेशांनी आरोप केलो. आनी आरोप कितें केलो की आमी काँग्रेस कर्नाटका तशें म्हण बाब राण्यान जायत उलोवन गेलो. पयले सुवातेर म्हाका एक विचारपा आहा, वो DPR दिला वो BJP सरकारान जे आहा सेंटरा सत्तेर आहाय, गोंया आहाय, हे तेम दिला आनी कमिशन इज अंडर देम. आतां आमी उलयताय जायते कोर्टां वचपाक, बऱ्या तूं बरें सुप्रीम कोर्टां लॉयर काडपाक. बाब मायकल सारको घोडो आहा आनी सारको भाशण ते भाशेन बरें दिता, आमने आहाय. बट हें जे डबल इंजीन सरकार जो आहा तुंगेलो, फर्स्ट प्लेस सरकार जो आहा, जो पूण सरकार चलयता सेंटराक, हें म्हाका दिसता कोर्टाक वचून पयलीं हे सगळी जे कारस्थान केलें हें तुम DPR दिन केलें. आनी आज आमकां उलोवपा हका कित्याक आम ऑपोजिशन आहाय, तुम रुलींग आहाय. आनी बाब राण्यान सांगला, बाब राण्यान 2024 सांगून गेलो शीत फुडें मीठ हायलें पोत्तुनी BJP सरकार येतो म्हूण. लोकां जायतेंगे हाडले, तें सगळें बरें आहा. बट हांव कितें म्हणटा, जे DPR तुम दिला हेजेर हे सगळें हें कित्याक चळवळ जाली, हे तुम DPR तुम दिला, कोर्टान कांय दिलें ना. तुमगे वॉटर जो कमिशन आहा तुमगे सरकार सेंटरा चलयता तुम दिला. हांव कितें म्हणटा, कोर्टांतल्यान वचपाक पयलीं तुमी विड्रॉ करपाक जाय आसलो.
मागीर कोर्ट बीट सगळें मागीर ही जाल तूं मात म्हणटा कर्नाटका अरे आमी कर्नाटका तेंगे स्टेट काँग्रेस कितें उलय तें तेंगेलें आमी सांगिल्लें ना तेंका उलय म्हूण आमचे काँग्रेस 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 घालून काँग्रेसाचें कांय नाका हिंग विशय काँग्रेसा ना ओ BJP ना हो जो मेन इशू तुम रेज केला DPR तुम दिला तुमगे डबल इंजीन सरकारान दिल्ली तुम दिला हें पयलीं तुमकां काडपाक जाय आसलें स्पीकर सर जेन्ना आमी हे काँग्रेस कर्नाटकान म्हळ्यार जायत जाणांन बाब ताजीनी तें दाखयलें आमी तेजेर कांय उलयनाय हें जे ते सांगताय हे तेंगे इम्पॉर्टन्स वो ते उलयताय आमगे गोंयचो जो काँग्रेस सरकार आमगे जे आमदार आहाय आमी तेजेर कांय उलोवपाक शकनाय ते तेंगेलें बट वॉट इज आवर स्टँड वी आर मेकिंग इट व्हेरी क्लियर सो तें तूं उलोवपा ना आमगे लिडर ऑफ ऑफिसांनी सांगलां प्रेजिडेंटांनी सांगलां कितें सांगपा तें स्पीकर सर जेन्ना आतां पयर आतां बाब राण्यान तें म्हळां जेन्ना आमगे सांकळे जे मिटींग जाली सांकळे लोक कोण ना म्हण थिंगा सांकळे लोक येयले ना कित्याक सांकळे लोकां भिरांते आहा आमकां लोक भायल्यान कोणें पयशे दिन कोणें हाडला मिटिंगेक लोक हांवें आमगे थिंगसून केपेसून म्हाका दिसता हांवें 3 बस सांगिल्ल्यो कोण येताय म्हूण लास्टाक 7 बस जाल्यो पावलू ट्रॅवल्साक बस नाय जाल्यो बस नाय जाल्यो तुमकां ना म्हणटा कदंबालोय थंय चालू आहे कदंबाय नाय जाल्यो आनी ते येयना आसले बट कोणें तांकां फोर्सान कोण हाडना आनी हें कितें आपणा कितें आपणा तुपणा कितें हांवें सावथा प्रॉब्लम म्हणला लोकांनी लोक आपणा मनासून येयलो कित्या लागून येयलो ही आमची गोंय म्हादय सांबाळपा जाय म्हण आनी जायत फावट कितें जाता आतां जेन्ना हिंगा आमी उलयताय आमी एकमुखाचेर आरोप कोताय स्पीकर सर जेन्ना आमगे बाब राण्यान सांगलें पेपर वाचपाक नाकाय म्हूण कित्याक वाचो नाका बरें आहा तें कोड लागता कितें तरी आहा तें सो पेपराचेर कितें येता तें सत्य येता पेपर कितें हाडटाय हांव पेपरा अभिनंदन करता कित्याक पेपर कितें आज हाडटा ते लोकांक नदरे हाडटा आनी हें तुमकां वाचूंक जायना म्हूण चोवपा जायना म्हूण तूं पेपर वाचनाय पेपराक म्हाका दिसता आमी शाबासकी दिवपा जाय कित्याक पेपर सत्य आहा तें हाडटा आनी पेपराक कायदो 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा आमी स्पीकर सर जाय जाणां म्हळ्यार हें आमकां आनी तूं आमगेलें आनी तुमगे म्हूण हें आमगे आनी तुमगे अशें म्हूण कांय ना हें सगलें गोंयकारालें आनी आमी तरी समज म्हादय राखतले जाल्यार आमकां सगळ्यांक एकठांय जावपा जाय दुसरें म्हळ्यार हे 8 जे आमगे आमदार आज जाय जाणांन तिनयासून जायत उलयले जायत जाण पयलीं वाग आशिल्ले आतां ते मेंढरी जाले काल हांवें सांगिल्लें 1-2 जाणांक वागा भाशेन उलयताले आनी म्हादयचेर इश्यूचेरी म्हाका दिसता 8 जाण जिखोनूय येयले 8 जाण गेले ते आतां कडेन ते उलटा उलयता आसले बट जाण जावपा जाय जेन्ना आमगे काँग्रेसा मॅनिफेस्टो आहलो तितून म्हादय इश्यू आहलो आनी हे ते हेजेरी जिखोन येयले आतां कडेन ते तिनयां गेले आसले उलयना आसले ते म्हणून दुसरे आनी काल सांगलें बाबा तूं व्हड वाग उलयता मरे आतां खंय जाल काय म्हूण आतां मेंढर जाल काय म्हूण एकल्या विचारलें सो कितें जाता इश्यू कितें जेन्ना रुलिंगा आसतना उलोवपाक बरें दिसता आमकां मातशें काय अरे हांव उलयत रे तूं उलय रे बाबा टायम जालो हांव सांगत रे तुका पॉयंट केलो ना रे तुवें फुडें म्हणला आसतलें बरें आहा म्हण तूं दुसरें म्हळ्यार कर्नाटका सांगता तेगे ट्रिब्युटरीज जे उतर मेन ओन्ली ट्रिब्युटरीज आर डिवायडींग द वॉटर समज तरी म्हाका दिसता जाल्यार हे ट्रिब्युटरीजू आमी तरी डिवायड करून उदक धाडटा जाल्यार एक टायम असो येतलो द मेन स्ट्रीम तें उदक लयत पावपाना आमगेल्या आतां मायकल बाबान सांगलां की आतां तो गोगो जो धबधबो आहा तो उणी जायत वयता म्हूण सो दॅट मिन्स ही हॅज एडमिटेड दॅट कर्नाटका इज ऑलरेडी हॅव टेकन वॉटर हें दाखोवन सिद्ध केलें बाब मायकलान आतांच की उदक उणी जायत वता म्हूण वॉटरफॉल देंवून लेस जायता म्हूण बाब प्रेमानंद विचार म्हूण तेणें आनी म्हाका दिसता ही हॅज एडमिटेड दॅट कर्नाटका हॅज ऑलरेडी टेकन वॉटर फ्रॉम हियर सो दीस इज अ पॉयंट टू बी नोटेड आमी आतां उदक दिवपा नाय एक थेंब दिवपा नाय म्हूण उलयता हे बट आतां आमगे मायकल बाबान एडमीट केलें की कर्नाटका हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड टेकिंग वॉटर वीच म्हाका दिसता हॉनरेबल सीएमान हेजेर नोंद घेवपा जाय स्पीकर सर जेन्ना डेलिगेशन गेलें आमगेल्या डेल्ली गेलें आनी म्हाका दिसता कितें तेजें आउटकम येयलां तें आजून आमकां कळना सो डेफिनेटली स्पीकर सर आमी एज अ पार्टी ऑपोजिशन वी डोंट वॉन्ट टू क्रिएट प्रॉब्लम सो आमी कोणाकूय वायट तुमी केलें ना म्हणूय बट मेन थिंग वाय दीस प्रॉब्लम हॅज हॅपन्ड इज दॅट वी हॅव टू अंडरस्टँड DPR दिल तो कित्याक दिलो इट इज नॉट फ्रॉम द कोर्ट ही हॅज गिवन ऑर समथींग यू ऑल विड्रॉ द DPR देन वी वील स्पीक तूं मात DPR दितरी कोर्टां वयता म्हणटा अरे कोर्टां वचपाक प्रस्न येईल कित्याक ही आज नोंद येईल कित्याक तुमी DPR दिला हे तुमगे डबल इंजिनान दिला
हो पयलीं विड्रॉ करे आनी मागीर वचत तूं आतां कर्नाटका इलेक्शना लागून DPR तांकां दिताय तांकां हॅपी कोताय आनी आमकां मागीर कोर्टां वचूं म्हणटाय हें जावपा जायना तुम DPR विड्रॉ करे आनी मागीर कितें कायदे आहा तें करया वेन इट इज इन द कोर्ट वाय DPR वॉज गिवन सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर राजकारण कशें न्हू आम तर राजकारण कोनाय कित्या आम ओले ते फकत 7 जाण ओले आम राजकारण कोणूय फायद ना तुम 30 आनी 30 जाण आहाय सो हांव मागतां सरकारा कडेन की आमी पयलो विड्रॉ करया आनी मागीर तेजे मुखार उलया बिकॉज आमगे मायकल बाबान एडमीट केलें की ऑलरेडी उदक काबार जारीत आहा सो आनी एक पाटी हांव सरकाराक मागतां की आमी हेजेर बारीकसाणेन राजकारण कोणा आसना डेफिनेटली एक जावन आमी हो DPR विड्रॉ कोन्न आमी आमगे मादय माय ही आम राखया थँक्यू स्पीकर सर Honorable Member Antonuas. स्पीकर सर आयज हांगासर हांव म्हादें हें रेजोल्युशन घेतलेलें आसा ताका लागून हांव सपोर्ट करपाक उबो आसा स्पीकर सर आमी सगळे हांगासर जी म्हादें ही आमी आवय म्हणटा जेन्ना आवय म्हणटा आसतना आमी सगळे जे MLA तशेंच आमचे जे अक्को गोंयचो लोक ही आवय म्हणून आमी समजता स्पीकर सर हांव समजता आनीक फाटीं जेन्ना CM सरान आमकां आमचे सगळे जे ऑल पार्टी मिटींग मागिल्ली तेन्ना म्हाका दिसता थोडे हांगासर जे ऑपोजिशन पार्टी आसले ते येवंक ना स्पीकर सर आयज आमी सगळे आवय म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे एकठांय रावन हें आमी झूजचें चालू आसा म्हादयचेर हें आमी झुजून आमकां आमचे गोंयांत जी म्हादय आमकां हाडपाक जाय स्पीकर सर म्हाका दिसता आनी म्हाका अशें दुबावूय दिसता कित्याक जी म्हादय डायवर्ट जाल्या ताका लागून आमचे जे गोंयां जे वेल आसात जावं तोडी आसात जावं जोरी आसात ह्यो खंय तर आमकां कमी पडटले काय दिसता कित्याक जेन्ना म्हादय डायवर्ट जाता आनी तेन्ना आमी कितेंय तरी तयारी आमकां करपाक जाय आनी जे आमचे जे कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका दिसता आमी तयार रावपाक पडटले तशेंच आमी पळयता इंडस्ट्रियल स्टेट ज्यो आसात ताकाय जावं रो वॉटर जावं ट्रिटेड वॉटर हें जाय पडटलें तांच्यांनी इनिशिएटीव घेवपाक जाय वो सेंट्रल गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक जाय बाबा हे आमचे गोंयांचे डायवर्ट म्हादय उदक डायवर्ट जालें जाल्यार आमकां हांगा कमी पडपाक शकता ताणें एक रेजोल्युशन घेवन ताणें हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाक सांगपाक म्हाका दिसता ताणें गरज आसा तशेंच स्पीकर सर आमी हर घर जल जे आमी जी गव्हर्मेंटान स्कीम हाडलेली आसा जी स्कीम म्हाका दिसता आमच्या लोकांक पावपाक जाय आनी ही पावतलो जाल्यार उदकाची शॉर्टेज जावपाक जायना ही शॉर्टेज जाली जाल्यार आमी लोकांक घर घर हे लोकांक आमचे घरांनी उदक पावचें ना तशेंच आमी जे आमचे शेतकार भाव भयणां आसात जावं आमचे हो म्हादय जो इश्यू आसा हे आमचे शेतकार भावांक जो भरपूर हो इफेक्ट जाल्लो आसा आनी इफेक्ट जातलो ताका लागून हे आमी डायवर्ट दिवपाक शकना हांव अपील करतां सगळे आमचे जे MLA आसा तांणी आमी सगळे एकठांय रावन आमी हें झूज फुडें व्हरचें पडटलें तशेंच हांव आयज आमचे रेजोल्युशनाक हांव सपोर्ट करतां थँक्यू Honorable Minister Atanasio Monserrat. Speaker sir, I rise to put forth my views on this discussion of short duration on this important issue pertaining to River Madai, which is a lifeline of Goa. Speaker sir, it is really unfortunate that this august house, which is supposed to rise above political differences and discuss issues of larger public importance, is being used to further the political agenda by a handful of people. River Madai, as we all know, flows for about 75 odd kilometers in Goa and about 37 kilometers in Karnataka.
However, in this short span, the state of Karnataka has illegally carried out civil work to the tune of nearly 2 to 3 kilometers and tried to divert the water of Madai. The upstream part of Madai Basin has been rightfully identified as a biodiversity hotspot filled with rare, endangered and threatened species. The Western Ghats and an area of about 1,59,000 square kilometers has been classified as global ecological hotspot. This is an area which is rich in endemic plants, species, and unfortunately has already lost more than 70% of its original habitat and is under severe imminent threat due to human pressure. The Madai watershed houses various 5 wildlife sanctuaries, wherein Dr. Salim Ali Bird Sanctuary is present in Tiswari Taluka. The proposed diversion by Karnataka will cause severe and irreparable loss and damage to the forest, wildlife, and other organic life residing within and around the Madai Basin. Apart from drinking water, this river is also a necessity for flora and fauna at the entire river basin, and it is our prime duty to put these ecological concerns on priority even ahead of our human consideration. In the interest of the livelihood of the people of Goa, who depends on the waters of the Madai River for their very survival, no diversion of Madai waters should be allowed. If the waters of the Madai River are allowed to be diverted, it would result in severe ecological damage to the already fragile Madai Basin. It will be final nail in the coffin for thousands of species, which are the caps of extinction in this area. The Madai River is a tidal estuary which acts as an extended arm of the sea with tidal sea water intrusion. However, the freshwater flow keeps the salinity at certain acceptable levels. Diversion, if allowed, would result in salinity ingress from the sea, leading to massive repercussion and thereby destroying the entire aquatic ecosystem. Speaker, sir, any diversion of the water of River Madai would alter the nature of Kazan lands, unique to the state of Goa, and will also pose an irreparable threat to agriculture development in this region. Therefore, Speaker, sir, it is my humble submission that the interest of Goa and Goans in this matter may be safeguarded by way of ensuring the following. A. Expediting the setting up of Madai Water Management Authority. And B. Following up with the Central Water Commission of the Ministry of Jal Shakti, Government of India, to withdraw the approval granted to the latest DPR of the KNN Limited, Government of Karnataka. Thank you, Speaker. Honorable Minister Govind Navde. Speaker, sir, आज आदरणीय मेंबर हांणी म्हादयच्या विशयी जो ठराव मांडिल्लो आसा त्या ठरावाक तेंको दिवपा खातीर हांव उबो आसा. म्हादय ही फक्त नदी न्ही तर ती आमच्या संस्कृताची एक बुनयाद जावन आसा. तिचे कुशीक गोंयची संस्कृती वशिल्ली आसात, सजलेली आसा. म्हादयक ल्हान व्हड अशे झरे आसात आनी ल्हान ल्हान कोणी आसात. पूण ज्या कर्नाटकान ह्या ल्हान ल्हान स्तोत्राक किरमुवपाचो यत्न केल्लो आसा ती एक संस्कृती न्ही तर ती एक विकृती जावन आसा. आयज गरज आसा राजकीय हेवे दावे पयस करून ह्या म्हादयच्या संरक्षणा खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता ज्या वेळाचेर एक भुरगो आवयच्या पोटान जेन्ना जन्म घेता तेन्ना आपलें अस्तित्व सिद्ध करपा खातीर तो सातत्यान आवयच्या कुसाव्यान एक खोट मारीत आसता आनी तूं भिवो नाका, आपूण तुजे बरोबर आसा, तुजी जतनाय तुजी काळजी तूं घे अशें हो सदांच सातत्यान सांगत आसता. आज आमी ह्या सगळे म्हादयचे आवयचे आमी भुरगे जावन आसात. आख्खी गोंयची जनता जी आसा ती सगळेच भुरगीं जावन आसात. आनी आज आमचे प्रत्येकाचें
एकूच लक्ष जावन आसात की आमी ह्या मादयचें संरक्षण करपाक जाय. आतां संरक्षण जर करतले जाल्यार जशे कर्नाटकाक सगळे हेवे दावे वेगळे पक्ष जसे एकठांय आयिल्ले आसात तशे गोंयान वेगळे जे पक्ष जे आयिल्ले आसात तांणी एकठांय येवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आंदोलन करतल्यांक आमचो केन्नाच विरोध केन्ना गोंयच्या मुख्यमंत्र्यानू दाखयले ना आनी खंयचे आमच्या सभागृहांतले भितर आशिल्ले आमदारानू दाखयले ना. पूण जेदे वेळाचेर एक सभा घेतात पूण त्या सभेचे विरोधांत त्या सभेन लोकांक चिंतून घालतात ही खरें म्हळ्यार एक धोक्याची घंटा जावन आसा. आनी तातूंत भितर आनी एक गोश्ट एक मुद्दो मांडटात. हांव समस्त गोंयकारांक सांगूंक सोदतां की गोंय हें जरी ल्हान राज्य जरी आसलें आनी कर्नाटक एखादें मोठें राज्य आसपाक जाय, लोकसंख्या एखादी मोठी आसपाक शकता, तातूंतले खासदार एखाद्या केंद्राक चड मेळपाक शकता, असो तरेचो एक गोंया भितरच्या गोंयच्या लोकां भितर एक भिरांत घातिल्ली आसा ही अत्यंत चुकीची आसा. हें आमी बंद करपाची गरज आसा. जरी गोंय 2 खासदारांचें जरी आसलें राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान आमी न पळयत आसतना आमचें अस्तित्व आमकां दाखोवपाची गरज आसा. आनी हें जर आमकां दाखयतले जाल्यार हांव एक ल्हानशें उदाहरण आमचेंच गोंयचें उदाहरण महाराष्ट्राकू दिसतालें गोंय हें महाराष्ट्राचो एक भाग जावचो. पूण आमच्या गोंयच्या लोकांनी ज्या वेळाचेर एक वेळ आमकां शिक्षण नाशिल्लें त्या वेळाचेर सुद्दां जनमत कौलाच्या वेळाचेर दाखोवन दिल्ले आसात जरी महाराष्ट्र राज्य व्हडलें सुद्दां जर असलें जाल्यार गोंयांत तितलीच एक ताकद आसा. आज कर्नाटक सुद्दां तर तितलें मोठें जर राज्य जर असलें कितले तांचे कडेन जर खासदार सुद्दां जर आज जर असले जाल्यार आमी आमची अस्तित्वाची लढाई बुद्धीन चलप हें लढाई लडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण ज्या वेळाचेर एक सभा विरोधक घेतात आणि सरकाराचेर चलतात गोंयचे जे सरकार मादय खातीर फॉर आसा. आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा की माझी मादय ही म्हजी आवय जावन आसात आनी हांव अभिनंदन करतां आनी सबंद गोंयच्या लोकांनी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करपाक जाय की हो मादयचो विशय आजचो आनी कालचो न्ही. गोंयान कितलेशे मुख्यमंत्री जावन गेले पूण आज पर्यंत सडेतोडपणेन उलोवणारो जर कोण जर मुख्यमंत्री जर आसा जाल्यार डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आसा जाणीन स्वता आपल्या सांगिल्ले आसात की मादयचो म्हज्या आवयचो एक दुदाचो एक थेंब सुद्धा आमी कर्नाटकाक वळूंक दिवपा ना. हांवें दुदाचो थेंब म्हणिल्लो आसात कारण बाबा बोरकरान एक सुंदरशी कविता बरी आमकां गोंयकारान दिकून आसा. म्हाज्या गोव्याच्या भुमीत गड्या नारळ मधाचे कड्या कपारी मधून घट फुटती दुधाचे. आणि म्हणूनच ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी विचार करता आसतना विरोधकांनी किंवा चितावन घालपाचो प्रयत्न करचो न्ही कारण आमी सगळेच मादयच्या लढ्यान आमी तुमच्या बरोबर आसा. भावांनो ज्या वेळाचेर आज तरी आसतना हांव दुसरें आनी एक उदाहरण सांगता. व्हिएटनाम सारकेलो एक ल्हानसो देश एका बलाढ्य देशा बरोबर झुंजले तब्बल 20 वर्सां आपली अस्तित्वाची लढाई तांणी लढले. त्या व्हिएटनाम देशान जर अशें ठरयलें आमचें चिमुकलें अशें राज्य आमी जर सोडिल्लें जाल्यार नेगेटीव थॉटानूच आमी पयस वयतले. पूण आमकां पॉझिटीव वेव्स जी आसात विल पॉवर जी आसा ती जनरेट करपाच्या तितलीच म्हत्वाचें आसा. हे आज विरोधकांनी जे आज मादय आमचे सरकार जे आसात किंवा भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जे आसात ते सरकार मादयक सपोर्ट करना ही दिशाभूल जी करतात ही ह्या लोकांनी बंद करची. आतां हांव एक सादो गोश्ट आतांच मदीं बोवाळ जालो. वॉटर हे कर्नाटकांतल्यान ओरिजीन जाल्लें आसा. आतां आमी हें घाटी उदक म्हणलें म्हणून जातलें ना न्ही. पूण सगळ्यांनी जर आमी जर एकठांय जर आयून लढो जर लढलो एकट्यान जाल्यार आमकां एक मेसेज आमी दिवपाक शकता. कर्नाटकाकूय आमी मेसेज दिवपाक शकता आनी केंद्र सरकारान जो हो DPR जो आज एप्रूव केल्लो आसा बाबा ह्यांचेर कितें तरी चिंतन जावपाक शकता. पूण ज्या तरेन प्रत्येक पत्रकार प्रत्येक आमदाराक जो रुलींग जावं तो विरोधक जावं प्रत्येकाक प्रश्न करता आनी जे वेळाचेर आमचे सिक्रेट जे प्लॅन्स जे असतात ते कर्नाटकाक कळटा. कारण मुख्यमंत्री त्या लोकांक आमच्या गोंयच्या लोकांक समजोवपा खातीर किंवा आमी जे मंत्री जे आसात ते मंत्री लोकांक समजोवपा खातीर आमकां प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर दिवचें पडटा. कारण ही लोकशाही आसा. कारण लोकांक सजमना जर आमी जर आमचे जर काही गोष्टी जर सिक्रेट प्लॅन जर ओपन जर केले जाल्यार कर्नाटक ताचो फायदो घेतलो आनी नेमकें हेंच जाल्लें आसा. आनी म्हणूनच हांव एक गोश्ट सांगपाक सोदतां
लेट अस कम टुगेदर. आणि ज्या वेळाचेर आमच्या गोयचे मुख्यमंत्र्यान ज्या वेळाचेर जबाबदारी घेतिल्ली सगळ्यांक हाडपा खातीर, पूण तें जालें ना. पूण एकूच मागणें जशें दोतोर शेटयान जशें म्हणिल्लें आसात की कितें जालें तें जावं, पूण मुखार तरी अशे तरेच्यो विपर्यास किंवा मुखार तर अशे तरेची दिशाभूल आमी करची न्ही. आमी सगळेच एकठांय लावन हो लढोया अशें हांव ह्या वेळाचेर म्हणत. म्हादय दोंगराक वेडो घालून वता. दोंगर जेन्ना दोंगर बेश्टोच वचूना, तो दोंगर आमी सगळ्यांनी वसयलेलो आसा. दोंगर वसोवपा खातीर ही आदीम संस्कृती जी आसा. दोंगर आसा म्हणून पावस आसा, पावस आसा म्हणून शेती आसा. आणि ह्याच अनुशंगान हो जो म्हादयचो जो हो वर्तुळाचो जो केंद्र भाग जो आसा तो आदिवासी आणि धनगर समाजान वसयलेलो आसा. ह्या दोंगुर्ल्यांतले रावतात एका म्हादयच्या प्रश्नाचे सगळ्याक वनलेबर घटयकूय आसात. आज आमची वाटचाल फक्त भावनीक मार्गान न्हय, तर पुराय तपशील सादर करून गोंयची बाजू मजबूत करपा खातीर आमी आज लढपाची गरज आसा. हांव एका आंदोलनांतल्यान आयलो भुरगो. त्या आंदोलनाची धगूय म्हाका खबर आसा. पूण प्रत्येक चळवळ करतली तेजे पॉझिटिव्ह आमकां संकेत कशे मेळटले, पॉझिटिव्हली आमी कशे मुखार वतले, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां विचार करपाक जाय. लिगली आमचो गोंयचो सरकार बॅटल लडटात. टॅक्निकली आमचो गोंयचो सरकार मुखार वता. पॉलिटिकली मुखार वता. त्याच बरोबर सायंटिफिकली सुद्दां आमकां सगळ्यो काही गोष्टी समजून घेवन ह्या म्हादयचेर आमी सगळ्यांनी विचार करप हो तितलोच म्हत्वाचो आसा. आणि जर आमी काही गोष्टी करपा खातीर जर चुकले जाल्यार म्हाका दिसता आमी मुखावेली आमची भावी पिढी जी येतले ताका आमी तोंड दाखोवपा खातीर नासतले. आणि म्हणूनच आमचे हेवे दावे जे आसा ते पयस जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रत्येकानी टेक्निकल लिगल ह्या सगळ्या वक्त्यांनी आज उलयलेले आसात, आमदारांनी आज उलयलेले आसात. हांव चड कांय उलयनासतना म्हजे इश्टाची एक ल्हानशी कविता बरेचशे दिसा पयलीं बरयलेली आशिल्ली. बरोबरून हांवें शब्द जाणून करून एक परत ती उतरून घेतिल्ली आसा, तुमच्या मुखार सादर करता. म्हणून म्हजे एक ह्या विशयाक हांव फुल स्टॉप दितां. म्हादय गे म्हादय शेतां बाटां पिकय, तुका व्हरतल्याक बरीच बुद्ध शिकय. म्हादय गे म्हादय तूं आमची आवय, तुका फटोवप्याक मातीच तूं खावय. म्हादय गे म्हादय झाडां पेडां शिपय, पेडपी नडप्यांचे अवतार तूं सोपय. म्हादय गे म्हादय तूं आमकां वाचय, शबय घालपाक तूंच आतां चाचय. म्हादय गे म्हादय मद तांचो जिरय, तुका वरप्यांची तकलीच तूं फिरय. म्हादय गे म्हादय तान आमची भागय, क्रांती ज्योत पेटवून मना आमची जागय. म्हादय गे म्हादय, म्हादय गे म्हादय वचू नाका आमकां सोडून, वांकडे नदरेन पळोवप्याक हात पांय घाल तूं मोडून, हात पांय घाल तूं मोडून. सगळ्यांक उदय बरो. Honorable Minister Nilkan Halankar. स्पीकर सर, आयज जो ठराव मांडला सगळे उलयल्यात. म्हादय रिवर ही गोंयची लायफलायन ही सगळ्यांक खबरूच आहा. त्याच बरोबर ह्या रिवरीचेर शेतकार आसूं, बागायतदार आसूं किंवा वायल्ड लायफ सँच्युरीज जावं बाकीचे ऑर्गेनीक जी झाडां पेडां आहा ही सगळीच डिपेंड आहा. आनी तेज्या बरोबरच खरोखरच शेतकार आनी शेती वाटेक हो धोकादायकचो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, वेस्टर्न घाट हेज्या अंतर्गत जे आमचे सह्याद्री घाटाचेर जेन्ना म्हादय रिवर येता तेन्ना सह्याद्री घाट हो जवळ जवळ 1,59,000 किलोमिटर क्लासिफायड जाल्लो आहा एज अ ग्लोबल आनी इकॉलॉजिकली हॉटस्पॉट. आनी हे बेसीन जे रायटली आयडेंटिफायड एज अ बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट filled with rare endangered and threatened species. जो प्रपोज डायवर्जन कर्नाटकान जो करूंक सोदता हो खरोखरच फॉरेस्ट, वायल्ड लायफ, ऑर्गेनीक लायफ ह्यो सगळ्यो नॅचरल ज्यो हें आसा हें खंय तरी डॅमेज जातलें. हें सगळें करता आसतना स्पीकर सर, लास्ट टर्माक जेन्ना आमचे ऑनरेबल स्पीकर आसले ते आजचे मुख्यमंत्री आहा त्या टायमारूय असोच प्रश्न उद्भवलो. आनी तेन्ना ह्या विधानसभेची टीम
त्या टायमार सायटीर वचून इन्स्पेक्शन करून येयल्ली. आनी आतां जेन्ना आमचे ऑनरेबल मुख्यमंत्री जेन्ना मुख्यमंत्री जाले आनी तेंच्यांनी ह्या विशयाचेर बारकायेन विचार करून म्हादई रिवर आमची कशी सेफगार्ड करची हेजेर बरे इफेक्टीव स्टेप्स घेवन आनी म्हादई ट्रिब्युनला एवॉर्ड एसेसमेंट कशें आसचें आनी तेज्या खातीर कितें करचें हें सगळें पळोवन त्यांनी गोंयच्या लोकांच्या इंट्रस्टा खातीर जेन्ना 2019 जेन्ना एवॉर्ड केले त्या टायमार गोवा सरकारान रोखडेंच SLP फायल केली स्पेशल लीव पेटिशन म्हादई बेसिनाचेर आनी तेज्या बरोबरूच 2020 जेन्ना तेंच्यांनी पाणी वळोवपाचे प्रयत्न केले तेन्ना सरकारान कंटेम्प्ट पिटिशनूय फायल केल्ली. हे कंटेम्प्ट पिटिशन सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर येयल्या दिली की ती सायड इन्स्पेक्शन करचें आनी तेज्या बरोबरूच सायड इन्स्पेक्शनूय जालें बिफोर द सुप्रीम कोर्ट आनी हे इफेक्टीव स्टेप दाखोवन गोवा not adopted passive stand but proactive steps to prevent an illegal diversion of Madai River. Speaker sir, आयज DPR जो अप्रूव केला हो एक म्हाका दिसता मायनर सेटबॅक आहा पूण आमचो सरकार जो आहा प्रोएक्टीव आहा टायम टू टायम लीगल बॅटल दिवंक जाय ती दितातूच. म्हाका याद येता हांव ह्या हावजान तिसरे फावट मेंबर म्हणून येयला आनी पयलो मेंबर हांव 2007 येयल्लो. पूण जेन्ना हांव NCP पक्षान आसलो तेन्ना त्या टायमाचे सरकार BJP सरकार आसलें, सेंटराक काँग्रेस सरकार आसलें आनी त्या टायमाचे डेलिगेशनाक हांवूय एक मेंबर आसलो. तेन्ना आदले ह्या हावजाचे मेंबर्स डॉक्टर वेलफ्रेड डिसोजा, निर्मला सावंत हे टिमीचे मेंबर आसले. आमी आयज पळयता की जेन्ना DPR एप्रूव केलो आनी ह्या सरकारान जेन्ना ऑल पार्टी मिटींग आपयली तेन्ना म्हाका दिसता ह्या हावजांच्या आमच्या मेंबरांनी जे सरकाराक ह्या म्हादई रिवराक जो पाठबळ दिवंक जाय, सपोर्ट दिवंक जाय हो म्हाका दिसतना दिला कसो. हो जो विशय आहा जवळ जवळ 30-35 वर्सांचो विशय आहा हो आतांच्या सरकाराचो ना आनी हें सगळें पळयलें जायत जाल्यार हो ग्लोबल इश्यू आहा, ecological इश्यू आहा आनी हो तर आमी गोंया सारको आनी आमच्या लोकांच्या इच्छे प्रमाणे आनी लोकांचे गरजे प्रमाणे करतलो जायत जाल्यार पयले सुवातेर सगळ्या हावजाच्या आमच्या मेंबरांनी एकीच कडेन रावन सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. आमी पळयलां की जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री जेन्ना स्पीकर म्हणून आसले तेन्नाय तेंच्यांनी विजीट केले. आतां मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तेंच्यांनी हे सगळ्यो फॉर्मेलिटी केल्यो. गेल्या 8 दिसांक जवळ जवळ तेंच्यांनी 20-25 मिनटां डिटेलान कितें कितें जालां कितें कितें केलां तेवूय दाखयलें. लिगलान आमचे एटर्नी जनरल आसा पळय तेंच्यांनी प्रसार माध्यमांतसून एक 30 मिनटां मेळपा सगळें प्रॅक्टिकली कळसा बांडोरा हे सगळे कशे कशे रेगुलेट वयतात कशें कशें तेंच्यांनी हें केलां आनी आमकां लिगली जिखपाक कसो चान्स आहा आनी हें आहा. आमकां खबर आहा की जेन्ना खंयच्याय कोर्टाक गेले लिगल हितून गेले जाल्यार जस्टीस येवपाक टायम लागता पूण जस्टीस ही जातलीच. तेज्या बरोबर ज्यो अश्यो कांय गोश्टी जाता हेका पळयलें जायत जाल्यार आमी खंय तरी आपल्या सरकाराचे सुद्दां आपल्या रिप्रेझेंटेटीव आसा जावं आमी जें चलयता हेजेर विस्वास दवरून आमी पाठिंबो दिवपाची गरज आहा. आनी ह्या खातीर हांव मागता आमच्या हावजान निदान सगळ्या 40 मेंबरांनी हे जे फायट चलता पयले सुवातेर सरकाराक पाठिंबो दिवपाक जाय. डेलिगेशन वयता त्या टायमार वचोंक जाय. म्हाका दिसता हे फावटी डेलिगेशनाक सगळ्या पार्टीक आफोंक ना
म्हाका दिसता पयलीं 25-30 वर्सांक 2-4 डेलिगेशनांय गेल्ले आहा आनी वचपाची गरजूच आहा. तेन्ना फुडें तरी सोजमोन हे सपोर्ट करतले आनी हो DPR जो एप्रूव केला तो विड्रॉ करपाक आनी म्हादय वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जास्तीत जास्त बेगीन सरकार करतलो आनी हेजी जस्टीस आमकां आयज ना फाल्यां गावतलीच. पूण जेन्ना अश्यो कांय अडचणी येता, एक्स पार्टी डिसिजनां खंय तरी जाता, एका लिगल मार्गानूच आमकां फायट करपाक जाय आनी ती सरकार बऱ्या पैकी आमचे एडवोकेट आनी आमचे जे एटर्नी जनरल आहा हेवूय बऱ्या पैकी तेजी जबाबदारी घेवन काम करतात. तेन्ना आमी सगळे एक रावून हे साध्य करुया इतकें सांगून स्पीकर सर थँक्यू. Honorable Member Subhash Valdese. Speaker sir, I rise to support the motion come resolution moved by the Honorable Member Mr. Alex Siqueira as regards to diversion of Mandavi river flow at Khalsa and Bandura, and which brings anxiety, fear, apprehensions in the minds of the members of this house as well as people around the Goa. We have seen the dispute which has arisen long back. खूप पयली dispute चालू आशिल्ले आनी त्या disputaचे आज पयले जर जाय जाल्यार एक DPR CWC तांकां एक permit करता. So taking into consideration that they've got approval for DPR, there are various things which are happening, unwanted things which are happening. आमी पयले हांव निशेध करता. गव्हर्नराच्या भाशणाच्या पयलीं एसेंब्लीन भितर अशें केन्नाय जायना. फक्त म्हादईचेर म्हणजे पयलींच म्हादईचेर कांयच केलें ना म्हणून हांगा घेराव जालो. मार्शला करपी तांकां भायर घालचें पडलें. परत आयज एक दुर्दैवी इन्सिडंट परत एक फावटी आमी चर्चा दिल्या. ह्या सरकारान चर्चा दिली. डॉक्टर प्रमोद सावंतान चर्चा करपा खातीर हो एक स्पेशल सेशन हांगा ऑर्गनायज केलें आनी तें सेशन बंद उडोवपा खातीर जे लोक फुडाकार घेतात, सभा घेतात, तेच लोक हांगा येतात, हेंय हावस डिसरप्ट करतात की म्हादईचें उलोवपाक जायना म्हणून तांत्रीक मुद्दे हाडटात जे केन्नाच तांचे स्टँड जायना. सो हो एक दुर्दैवी आसा, निशेध करपा सारकें. वास्तवीक ह्या बेंचा कडच्यान आमची अपेक्षा आसा की चडांत चड टायम घेवपाचो, सरकाराक उलोवपा लावपाचो. पूण सरकार जेन्ना आफूण जावन फुडाकार घेता तेन्ना म्हादईच्या विशया वेल्यान आमी पळयतात हे बेंचीस रिकामे आसात. जे बोवाळ करताले की गव्हर्नराच्या भाशणा भितर म्हादईचो संदर्भ ना म्हणून बोवाळ करताले ते बेंचीस आयज दुर्दैवान एम्प्टी दिसतात. दिस इज अनवॉन्टेड सिच्युएशन. सगळ्यांनी सांगलें आसा की म्हादईचो विशय हो अत्यंत ज्वलंत आसा. म्हादई आमची लायफलायन आसा, म्हादई आमची वाहिनी आसा, म्हादई आमची दायिनी आसा. सगळे वटच्यान म्हणजे आमच्या शिरान रक्त, आमच्या गोंयचें रक्त म्हणल्यार रक्त जशें शिरांनी गोयटा तशें म्हादईच्या आमच्या गोंयान भितर कणान कणान भितर ह्यो ज्यो वेन्स आसात ताका पुरवठा करपाचें काम म्हादई करता. आनी ताचें अस्तित्व ना जाता जाल्यार आमी गंभीर आसात. The government is very serious. Dr. Pramod Sawant, the Honorable Chief Minister, is very serious. The BJP government in this state is very serious. We are physically connected to Madai issue. We are emotionally attached to the Madai issue. We have all the concerns for Madai. It is not that we are sitting quiet. पण जेन्ना चीफ मिनिस्टर एक बैठक आपयता की म्हादईचेर आमी विचार करुया तेन्ना ऑपोजिशन बहिष्कार घालता. जेन्ना चीफ मिनिस्टर खंय डेलिगेशन घेवन वचपाक पळयता ते एबसेंट रावतात. जेन्ना ह्या विधानसभा भितर ती चर्चा जावपाक जाय तेन्ना आपयता तेन्नाय ताजे बहिष्कार घालतात. ते डिसरप्ट जावपाचे हें आसात. वी हॅव टू बी युनायटेड. यू हॅव टू पार्टिसिपेट इन ऑल दी डिसिजन मेकींग. म्हणूनच हांव अपील करता आमच्या सगळ्या कितें जाला गेला तें जावनी पूण हाच्या फुडें आमी एकठांय रावन हें काम करपाक जाय. आमी पळयतात की शेअरिंग डिस्प्यूट्स, the sharing of the water from Madai river, हे dispute चालूच आसा. The Karnataka government proposes to divert some water from Madai.
हातूंतल्यान डायवर्ट करता आनी कारण कितें दिता खंय हुबळी आसतले धारवाड आसतले किंवा बाकीच्या त्या गांवांनी तांकां पिवपाक उदक ना पूण हो एक बहाणो आसा. दिस इज नॉट करेक्ट. दे वॉन्ट टू डायवर्ट इट फॉर सम अदर पर्पज. दे मे बी इट मे बी फॉर sugarcane cultivation or for agricultural purpose, not for the drinking. They have ample of water there. But with this excuse, they are trying to get away with our rightful water flow. Speaker sir, एक गोष्ट लक्षात दवरपाक जाय, उदकाचे शेअरिंग जावं बाकीचे आसा, ह्यो न्हंय आसा त्यो आयज आनी काल न्ही, हजारांनी वर्सांनी पयले पसून केन्ना कोणी अशी उदकाचे डायवर्ट करून आपल्याक जाय ती व्हरपाक मेळत ना. दिस इज अगेन्स्ट द नेचर. अशें जर डायवर्ट जालें जर जायत जाल्यार ताचे फुडलें आसा तें दिस इज एक भीमगड वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा. ताच्या नंतर म्हाका दिसता की भगवान महावीर सँच्युरी आसा, बोंडला अभयारण्य आसा, सलीम अली बर्ड हें आसा. हांचें जावपाचें कितें? ही लायफलायनच जर तोडली, हांगा लोक जे आसा ते हांगची इकॉलॉजी पळयात, आमचे बाकीचे वेजिटेशन पळयात, हांगचे फ्लोरा फौना आसतले, आमी सगळे वरच्यान त्रासान पडटले आनी हें बरे भशेन आमच्या सरकाराक खबर आसा. बट ओन्ली ऑपोजिशन्स वॉन्ट टू टेक आउट फ्रॉम दी चीफ मिनिस्टर. चीफ मिनिस्टर जेन्ना दिल्लीक वतात आपले डेलिगेशन घेवन तेन्ना परत डिमांड करतात की थंय कितें जालें तें सांगात. आतां इफ एवरीथींग इज मेड क्लियर म्हणजे ओपन केलें जर जायत जाल्यार कर्नाटका मे टेक एडवांटेजीस. बिकॉज ऑफ दॅट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डजंट शेअर वॉट हॅज हॅपन्ड अँड we have full faith and confidence in our government and in our central government. जलशक्ती मिनिस्टर जातले किंवा आमचे होम मिनिस्टर आसतले हांचे कडेन भासाभास जाले नंतर वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आनी दुसरी गजाल आसा, म्हाका दिसता की सुप्रीम कोर्ट हे केन्नाच एलाव करचे ना. सुप्रीम कोर्ट DPR हो आसा ताच्या नंतर जेन्ना आमचे अपील वतले हांचे जे वायल्ड लायफ वॉर्डन आसा दे वील नॉट अलाव. DPR जो अप्रुवल दिलो म्हणून तांकां बेगोबेग काम करपाक मेळना. इफ यू गो टू सी द व्हेरी फॅक्ट, आतांच एक प्रुडंट ब्रेकिंग आयिल्लें आसा, बॅटल ऑन मादई. तांचो जो सिद्धारामय्या म्हणून एक्स चीफ मिनिस्टर आसा आनी आतांचो ऑपोजिशन लिडर म्हाका दिसता द मेंबर ऑफ असेंब्ली, तो सांगता कितें, द CWC permission to Karnataka government's DPR on Madai is a political move by BJP government due to the upcoming assembly election. They don't want to project to happen. तो तांचोच सांगता कर्नाटकाचो की हो एक फक्त फार्स केल्लो आसा. हे तांकांय खबर आसा की हो फार्स म्हणून. द काँग्रेस will complete the Madai project in 2 years. They themselves says that the Congress, if they come in power, they will complete the project in 2 years. In Karnataka. म्हणजेच हे जे पळय आनी काँग्रेस येवपाक जाय म्हणून ते डिमांड करतात आनी हांगचे काँग्रेसीचे आमचे सगळे छाती पडोवन सांगतात की आमी म्हादई विकली म्हणून. ही सेज दॅट द कर्नाटका काँग्रेस वील स्पेंड 4,000 crores टू गेट दीस प्रोजेक्ट डन. म्हणजे इतके प्रिपरेशन काँग्रेसीक त्या सायडीन आसा आनी आमचें मत हांगा जे काँग्रेसीचे आसा ते डबल स्टँडर्डान वागतात. दे हॅव टू क्वेश्चन देम. अशें जावपाक शकना. वी हॅव फूल कॉन्फिडन्स. आमकां खबर आसा की आमी ज्या रितीन ह्या प्रोजेक्टाचेर काम करतात, डॉक्टर प्रमोद सावंत, वी हॅव फूल फेथ. द एंटायर हावज आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्याचेर, आमच्या सरकाराचेर, गोंयच्या सरकाराचेर तशेंच सेंट्रलाच्या सरकाराचेर फूल फेथ आसा. म्हणूनच आजच्या थोड्योश्यो गोश्टी आमी मागणी करतात. आमकां जरी DPR एप्रूव जालो म्हणून ताची वल्गना सगळे करीत आसतले जाल्यार आमी सगळ्या फ्रंटाचेर आमी लढाई दिवपाकच जाय. एक पॉलिटिकल फ्रंटाचेर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय. एक हावज म्हणून आमी एकठांय येवपाक जाय. कारण गोंयच्या लोकांनी आमकां निवडून दिल्ले आसा तांचे फुडारीपण करपा खातीर, तांचे इश्यूज फायट आउट करपा खातीर. सो वी हॅव टू बी टुगेदर ऑन दीस इशू. अँड आमची मागणी आसा की म्हादई जो DPR आसा तो ताबडतोब तांणी विड्रॉ करपा खातीर ज्यो ज्यो एजन्सीज इनवॉल्वड आसतले तांणी तांचेर फोर्स करपाक जाय. दुसरी गजाल आसा, आमचे ही जे सगळी वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा आनी देर इज अ थ्रेट टू दी इकॉलॉजी जावं बाकीचे एनवायरमेंट, दी एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस शूड नॉट बी इशूड. So government of Goa is right. I think they have our government has written and we are constantly following it up with the wildlife warden.
we have to also strongly appeal to the environmental authorities to come out. तिसरी गजाल आसा, we have to force upon to withdraw this DPR. आणि सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे मादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाक जाय. हाच्या खातीर आमी खूब प्रेशर घालपाक जाय आनी सरकार त्या दृश्टिकोनांतल्यान काम करता. जेन्ना ही कमिटी जातली आनी ताजे जर चडांत चड आमचे हातून म्हाका दिसता 1,59,000 स्क्वेअर किलोमिटर ताचे ह्या गोंयान आसा, म्हणटकच गोंयान ते तांचे हेडक्वॉर्टर्स आसपाक जाय आनी तातूंतल्यान हो प्रश्न सुटावे जावपाक जाय. हांव परत एक फावटी जे आयज आमी ही लढाई दित आसतना जशें माननीय आमचे मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें तशें वी हॅव टू लूक एट दी सायंटिफीक अप्रोच. सायंटिफिकली आमी प्रूव करपाक जाय हाव इट इज अ थ्रेट टू एनवायरमेंट. परत दुसरे आमी टॅक्निकल इश्यूज ताचे घेवपाक जाय, तेय बरे भशेन मुद्दे मांडपाक जाय. त्या खातीर आमकां टीम फॉर्म करपाची गरज आसा. आमचे पॉलिटिकल वील, ऑल दी पॉलिटिशियन्स, सगळे NGOज, गोवा म्हणून आनीक जे म्हादई खातीर वावर करपी सगळे लोक एकठांय येवन हो एक पॉलिटिकल वील आमी दाखोवपाक जाय आनी लिगल बॅटल आमी बरे स्ट्रॉंगली हांगा फायट करपाक जाय. वी नीड टू हायर अ व्हेरी गूड लॉयर्स आनीक ही केस आमी पुटफोर्थ मुखार व्हरपाक जाय. वन्स अगेन हांव आमचे मुख्यमंत्री हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता सिरियसली हो विशय घेतल्या बद्दल. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की माननीय मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे सरकार आनी भारतीय जनता पार्टीचे सेंट्रलाचे सरकार ह्या विशयाचेर कडक भुमिका घेवन हो जो DPR आसा तो विड्रॉल करपाक भाग पडटले आनी आमच्या हक्काची म्हादई वाचोवपा खातीर आमी यशस्वी जातले. थँक्यू सर. Honorable Minister Marvin Godino. Speaker sir, I rise to support the motion moved by the government as regards Madai. All of us are, I think, aware and as much concerned as to what is this issue, to what extent we have to go to see that Madai is protected or the diversion of the water is stopped by all means. First of all, I was listening very carefully to all those people speaking here, and it has been the speeches not only in this august house, but what some of our honorable members from across the spectrum have been speaking in different forums. This is not a recent fight, Speaker sir. This is not a recent issue, what we have to delve into. But everyone realizes, and rightly so, the very reasons that Goa is a beautiful place, the most preferred destination for the natural beauty, for its flora and fauna, for the wildlife, for what Goa is itself would be, I would say, destroyed once for all if there is a diversion of the Madai River, particularly the water outside the basin. That is what is the issue. And Speaker sir, when we talk of a double engine, as a government which is functional, we have seen how it has helped this lovely state of Goa in more ways than one, whether it is in terms of development, whether in terms of all-round change of the face of Goa, which everybody appreciates, into moving as a progressive state. But as against this, what is coming to hit us is the unilateral decision of a neighboring state who has a dispute not only with Goa, has a dispute with other two states as well. And all of a sudden, we have a DPR being slapped on our face. And this is a process which brought about this DPR. One cannot forget the attitude of our neighboring state. Even when this issue was sought to be raised in our parliament by none other than Shripad Naikji, who is our very own minister, the way he was heckled, not allowed to speak, speaks volumes of the attitude of our big brother, I would say, because they have much more MPs, more than 28 MPs in
the House in Parliament, and we had one minister who is our MP elected from the north, who tried to bring and make points which were relevant for the center to listen. Such is their attitude. If this is the case, Speaker Sir, can the opposition simply point fingers at us? When our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant called a meeting, invited members from across the spectrum, particularly the opposition MLAs, they were hardly few steps away, not even few meters away, the leader of opposition's room and the PSC room. Why did they not come and discuss? Whatever points they tried to make by going all the way to Sankli could have been very much made on the same platform in this very assembly, where they could have come and expressed their views. Instead, what are we saying? On such an important issue, politics is sought to be made. I want to remind them, it is not only our responsibility as a ruling party, it is not only responsibility of the government in power, it is the responsibility of the opposition, it is the responsibility of every political party. And even then, Speaker Sir, did we see unity amongst the opposition? One particular party stayed away even from that opposition meet in Sakli, and today you had to escort him out of the house. What type of attitude? What type of behavior? Are you committed to a cause, or are you tuji podi bandpaela? You only want to see that things happen your way. But this government, Speaker Sir, I want to say, is very much seized of everything. I was the member of the delegation which met the Union Home Minister, which met Shekhawat ji. The way we presented our case, the way everything was explained threadbare, what will happen to Goa in real time, in real form, was explained. We were led that time by our Chief Minister, and I must say, very effectively we were able to project our case with the maps, with data, with figures, with projections, what will actually be the fact. And we were all very happy, Speaker Sir, only on one point. Center already had all the information with them. One categorical assurance came to us. Just because you are a small state, don't forget, for us it does not matter whether you are ruling or opposition. We protect the country. And we protect the interests of even smaller states, even more than the bigger states. This was the assurance, and much more. Perhaps certain things cannot be brought in the public domain and exposed in such a manner that the center will not be able to act, whether it is withdrawal of the DPR, whether not giving the clearance, environmental clearance, or whether not giving clearance from the Wildlife Board. All these things have to be looked at. While we fight effectively, politically, and nobody can fight it better than the own ruling party, when we call it a double engine, the same BJP government at the center, led by the most dynamic and iconic leader like PM Modi ji, led here by Pramod Sawant ji. Who else can fight the battle better? But that is not our point, Speaker Sir, at this point in time. We want all the Goans to unite. And for all Goans to unite, you need a leadership from every party to look at the cause in its proper perspective. Come on one common platform. See that it is your interest. See that it is the interest of every Goan. See that it is the interest of Amche Bangaranche Goy. And do not please make politics. Speaker Sir, have we only rested having faith in our leadership, which we really have, without any doubt? No, Speaker Sir, we are not taking any chances. We are fighting a solid legal battle as well. We have not let our guard down as far as the legal battle is concerned. We are very much up in the Supreme Court so that we are not found wanting, even as far as the legal challenge is concerned. Speaker Sir, in this respect, I want to mention one thing. Even in Tamil Nadu, recently, after so many years, nobody thought such a decision will come in one particular place. I don't want to name it, but in Tamil Nadu, as many as 100 hotels had to be closed. Again, because of an environmental issue, the Supreme Court chose, again because of environmental issue. And can it be the case, Speaker Sir, please tell me, where Goa would perhaps die out, entire Western Ghats will be destroyed, all that you see special about Goa, about nature itself, will the center in its right mind allow the thing to be destroyed?
Will the Supreme Court, where in this country it is a true democratic process, you have a very strong judiciary, if you apply the judicial mind properly, if we put forward our legal challenge properly with proper data, then the decision is bound to come in our favor, Speaker Sir. But what is most disheartening is we are only 40 MLAs in this August House with a few political parties. Can we not, for the sake of Goa, for the sake of the Goans, for the sake of very survival of this blessed place, can we not show unity? Are we going to have the crab mentality hurting us again on this important issue? Are we going to show the whole world that we are like crabs? If anybody prospers, we are going to pull the next crab down? This crab mentality has to stop somewhere, Speaker Sir. And here is a golden opportunity. When the occasion demands, yes, we are one. That is what the opposition has to display. I was very much dismayed by another thing that happened. There was one particular leader who sits in my neighborhood here in the assembly. He said he was the one, in the name of all the opposition, made an announcement there at that Sakli meeting. In 15 days' time, if you do not withdraw DPR, then I will declare Goa Bandh. That means he is going to go fully agitational. Is this the way to solve the problem, Speaker Sir? Which government of the day with self-respect and a very powerful government like the BJP would like a gun to be held at its temple and say, withdraw this, otherwise I will do this? Who will listen to such particular behavior? Who will go as per on such a thing to listen to you? It is the show of unity that is required, not show of hollow strength, wherein you are threatening. Nobody is going to take your threats seriously. You need the center to be with you on the same page. And that is what exactly, by proper arguments, by proper data, by proper maps, we have been consistently following this up. Even visits by many of our activists. Yes, it is not the job only of the politicians or the government of the day. It is the job of all environmentalists. It is the job of all activists. It is the job of every Goan for that matter. Come together on one platform. Fight for something which is going to threaten your very survival. We know how much problems we have as far as water is concerned. We know how much problem we will be there in entire Goa. It is your very survival which is at stake, which we have to realize. Come together, work together. Therefore, my earnest appeal, I don't want to take more time, I can go on saying so many things, but my humble appeal to everybody from across the spectrum, whether you are in another political party, whether you are an activist, whether you are in another organization, don't try to show that strength, what was shown in Sakli. It will only show division amongst us. Let the government, let the opposition, along with the people, entire Goa, speak in one voice. Yes, at no cost, we will allow the diversion of the river Made. We will see that we fight a very strong legal battle in the Supreme Court if nothing else works. But we are nevertheless confident. Center will definitely come to the rescue of Goa. Don't expect things to happen by threats, because even the issuing of DPR is a process by various lobbying. So it is another process which will have to withdraw that. It cannot happen overnight, as some people think, by giving deadlines. That is what we have to understand. Therefore, in the interest of Goa, in the interest of the people of our lovely state, in the interest of protecting our Bangaraचे गोंय, आम्ही सगळे जाण एक जावन गोंयचो खऱ्या अर्थान सांबाळ करूया आणि बेस्टेज कांयच्या काय पॉलिटिक्स हेजेर करूया नाका. एक मतान आम्ही एक जावन फुडें वचून सेंटरा दाखोवया, जगा दाखोवया आम्ही कशें हें डायवर्शन करपा दिवपाना. मादय आम्ही राखतले आपल्या आवयचे देखभाल आम्ही करता तशें, आनी सदांच गोंयकार एक म्हूण आम्ही दाखोवया. हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker Sir, I rise to participate in this resolution, and I am happy that government decided to move this resolution, which it now feels is urgent and important, which 3 days ago the government did not find worthy of including in the governor's address. So I am happy that in these 3 days a transformation has happened. Speaker Sir,
the composition of the House is such that 80% of the House or more is in the ruling. And whatever remains is the opposition. Now, all the 80, including Honorable Minister, Mr. Movin Gudin, who just spoke before, are speaking in one line, that central government will give Goa justice. Ani भिवपाची गरज ना. And the small opposition that exists here, which is not fixed and all that, should toe this line, should not put pressure, should not do politics. Now, what is the role of the opposition? It is to critically analyze what the government is doing, which is what we are doing now. You cannot expect us to be cheerleaders. Speaker sir, सगळ्यांक खबर आहा की गोंयची जीवनदायिनी म्हणटी म्हादय. आनी मानादीक मुखेलमंत्र्यान तिका आपल्या आवय परस व्हडली हो सन्मान दिल्लो आहा. आनी हें हावजानूच म्हणिल्लें आहा आनी हें आमकां परती परती याद जाता. स्पीकर सर, 16 तारखेक सेशन सुरवात जालें. 16 तारखेक गोंयचो ओपिनियन पोल डे म्हणून, जनमत कौलाचो दीस म्हणून आमी ऑब्जर्व करतात. 15 तारखेक सांजचें मुखेलमंत्र्यान एक मन की बात टायप एक प्रोग्राम केलो आनी थंय ताणें आपलो कमिटमेंट दाखयलो की आपूण म्हादय कशी तरी साल्वार करतलोच, सरकारा कडेन करतलो. आनीक ब्लेम घाली जे कोण 2007 ते 12 सरकार चलयताले आनी एडवायज करताले हांचेर. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान हें म्हणलें की द स्ट्रगल हॅज टू बी एट ऑल लेवल्स टू सेव म्हादय. बाय दॅट ऑल आय मीन लिगल एंड पॉलिटिकल. कित्याक वेन यू गो एंड मीट द प्रायम मिनिस्टर of the same party, double engine sarkar, it is political. You ask for favor because you belong to the same party. Let us first accept, we are all politicians here. We are not something else. We are politicians, we are elected by the people. Speaker sir, finally, hetu कितें? हेतू सेंट्रल गव्हर्मेंटान DPR जो अप्रूव केला हो विड्रॉ करूंक जाय. आनी हे DPR अप्रुवला खातीर प्रेझेंट सगळो उजो पेटला. स्पीकर सर, आतां I mean, let us just go into how the DPR and why the DPR has got approval from the Central Water Commission. कितें बेजीस हे DPR अप्रूव करपाची? बेजीस अशी की म्हादय ट्रिब्युनलाचो अवॉर्ड नोटिफिकेशन करपाक फेब्रुवारी 27, 2020 कोर्टान आमच्या आदवोगादान कन्सेंट दिलो. तो दितकर आमी हांगा बोवाळ केलो. तेन्ना इश्यू जालो आनी इश्यू जालो तेन्ना मुखेलमंत्र्यान आमकां सांगलें की तो अप्रुवल आपल्यान दिवंक ना. तो ताणें सिनियर कावन्सल ताणें आपले ओन हातून हो अप्रुवल दिलो. सबसिक्वंटली दिल्ली ताणें एक स्टेटमेंट केलो आनी ताणें म्हणलें आय हॅव डन दीस एट द इन्स्ट्रक्शन ऑफ माय क्लायंट. क्लायंट इन दीस केस इज द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. अशें आतां धरया युक्तिवाद म्हणून की ताणें जर हो कन्सेंट दिवंक नाशिल्लो जाल्यार कितें जावपाचें? तें म्हादय ट्रिब्युनलाचें अवॉर्ड थंयच पडपाचें. मे बी 5 वर्सां उरपाचें, 10 वर्सां उरपाचें. आनी हो जो इश्यू आज आमी डिस्कस करता तो 5 वर्सांनी डिस्कस करपाचें वो 10 वर्सांनी डिस्कस करपाचें. ताजे मदीं आमी कितें करपाचें? ते 61 बंदारा जो आहा ते बांदून उडोवपाचे. ताजे मदीं आमी मे बी टायगर रिजर्व डिक्लेअर करपाचें. ताजे मदीं जें कितें आमी करूंक जाय बाय वीच कर्नाटकाची केस डिफिकल्ट जाता हें आमी करून उडोवपाचें. पूण इश्यू सुरवात खंय जाता? इश्यू सुरवात जाता कन्सेंट टू नोटिफाय द अवॉर्ड. आतां कोणें दिलें? स्पीकर सर, ह्यो दिवप कन्सेंट टू नोटिफाय अवॉर्ड हो एक मिसअंडरस्टँडिंगा खातीर जालो काय मॅच फिक्सिंगा खातीर जालो? हो एक प्रश्न आहा. हाजें उत्तर सगळ्यांक कळटा. ते इन कोर्स ऑफ टायमा उलयता ताजेर कळटलें. सो आतां कर्नाटकाक कळसा आनी बंदुरा डायवर्जनाची स्किमीचेर काम सुरवात करपाक कितें मदीं येता, अडथळो कितें येता? अकॉर्डिंग टू गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, आमचो माननीय मुखेलमंत्री आनीक एजी, लर्नड एजी,
वायल्ड लायफ क्लियरन्स फ्रॉम द नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ हें एक पेंडींग आसा आनी तें मेळना ते म्हणसर तें काम सुरवात जायना. हें कोण सांगता आमकां? आमचो सरकार सांगता. कर्नाटका कितें म्हणटा? कर्नाटका अशें म्हणटा की एनवायरमेंट क्लियरन्स ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्टाक लागना, फक्त हायड्रो इलेक्ट्रीक प्रोजेक्टाक लागता. सो इन अदर वर्ड्स कर्नाटका सांगता की आमकां कसलेंच एनवायरमेंटल क्लियरन्स इन्क्लुडींग वायल्ड लायफ क्लियरन्स फ्रॉम द नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ गरज ना. हें कर्नाटकाची बाजू आहा. स्पीकर सर, इन दीस बॅकग्रावंड एक्स मिनिस्टर प्रकाश जावडेकरान एक नोटिफिकेशन इश्यू केलें सगळे सरकारान. कितें सांगलें ताणें? की प्रोजेक्ट्स दॅट डोंट नीड EC, डोंट नीड वायल्ड लायफ क्लियरन्स. कोणूय जे सांगतात आतां आमकां की वायल्ड लायफ क्लियरन्स नेसेसरी, प्लीज कीप दीस इन मायंड that there is a notification, I can submit the copy here on the table of the House, issued by ex-Minister Prakash Zavadekar to all state governments saying that projects that don't need EC don't need wildlife clearance. And at this point, I want to remind you, Speaker sir, कि central government land divert करपाक काली reserve म्हळ्यार कायगा nuclear project expansion हाका allow केला. सत्यमंगलम रिजर्व म्हळ्यार एक टायगर रिजर्व थंय अलाव केला. राधानगरी सह्याद्री रिजर्व ऑल्सो अ टायगर रिजर्व हातून डायवर्जन ऑफ लँड अलाव केला. म्हणटकर फाल्यां सेंट्रल गव्हर्मेंटान जर हो DPR अलाव केलो बाय एक्झॅम्प्टिंग ऑल एनवायरमेंटल क्लियरन्सीस इन्क्लुडींग द वायल्ड लायफ क्लियरन्स फ्रॉम द नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफ, शॉक कोणाकूच जावंक जायना. स्पीकर सर, म्हणटकर हाजे खातीर हांव मुखेलमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की जी भिवपाची गरज ना, ही जी वृत्ती छाती फुडें काडून ठोकपणान जें करता तेन्ना मातशे दोन विचार करून हो ब्रावाडो फुडें हाडचो. कित्याक गेले सेशनान एक अशेंच आमकां एश्युरन्स मेळिल्लें की कोल हँडलिंग एम्पिटीन वाडचें ना म्हणून, ऑन द कॉन्ट्ररी देंवतलें म्हणून. काल सेंट्रल गव्हर्मेंटान कोल हँडलिंग 2 बर्थांचेर एट द मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी अलाव केल्लें आहा. सो कितें जालें आमचें? एश्युरन्स मेळ्ळें, छाती फुलोवन उलयलें, जालें कितें? सेंट्रल गव्हर्मेंटान आपल्याक जाय तेंच केलें. कोळसो आयलोच, 1 बॉम्ब हॅज बीन ड्रॉप्ड. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री एक दीस अलिना साल्ताना तेन्नाची आमदार आसतना तिका घेवन कांसावले आनी वेलसांव इन्स्पेक्शनाक गेलो. आनी हांवें टीव्हीचेर पळयलां ताजें एक्सप्रेशन की हे सेकंड डबल ट्रॅक जो आहा तो देंवता, तो कोणाच्या सारके कोर्ट यार्डान देंवता, एक हेरिटेज घराच्या. द चीफ मिनिस्टर expressed shock and said this will not happen. He was even presented a memorandum by the people there. Speaker sir, आज सिच्युएशन कितें आहा? रेल्वे विकास निगम लिमिटेड थंय जमनी बुलडोज करता. हें कोण म्हणटा? हांवूच म्हणना, आलेश सिकेरान काल म्हणिल्लें आहा की लोकांची जमनी एक्वायर करनासतना ह्यो जमनी घेवन काम सुरवात करता. सो इट इज अ गव्हर्मेंट स्पॉन्सर्ड लँड ग्रॅब. स्पीकर सर, हें कित्याक सांगचें पडटा? कित्याक सुप्रीम कोर्टाक कन्विन्स करपाक की आमकां म्हादयचें उदक ड्रिंकिंगाक जाय, इरिगेशनाक जाय आनी एनवायरमेंट पर्पजीसाक जाय, जाल्यार आमी थोड्यो वस्तू करच्यो पडटल्यो. तातूंत एक वस्त पयली मुखेलमंत्र्याचे हांव नजरेक हाडूंक सोदतां की 61 बंधाराज प्लॅन केल्ले गोंयच्या सरकारान 1990च्यान. एक कितें करपाक? टू मीट अवर वॉटर रिक्वायरमेंट अप टू 2051. आतां कितलीं कामां जाल्या? हातूंत दोन कंप्लीट जाल्या. उरल्या कितलीं? 59. मुखेलमंत्री पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल दिता, इव्हेंटांक दिता. 59 बंदारांक घे मरे. हांगा स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करतां की हें गव्हर्मेंट रेजोल्युशन एमेंड करचें आनीक तातूंत एड करचें की फुडल्या 6 म्हयन्यांनी हे सगळे प्रोजेक्ट आमी सुरवात करतले. हातूंत म्हाका कांय फायदो ना, हातूंत फायदो आहा गोंयाक. कित्याक दीस इज वन वे ऑफ वॉट यू कॉल सायंटिफीक अप्रोच टुवर्ड्स वॉटर युटिलायझेशन. जें आज बाब राजेंद्र केरकार म्हणटा की आमदार शिकून येनात, आमदार
कर्नाटकाचे आमदार चड शिकतात, आमचे फकत स्लोगनबाजी करतात. सो दीस इज द रिक्वायरमेंट. हे आमचे रिक्वायरमेंट आहा, हें करपाक आमी हे रिझोल्युशनान घालचें. स्पीकर सर, दीस इज अ कॉन्क्रीट स्टेप, लिटरली एंड फिगरेटिवली ऑल्सो. सो स्पीकर सर, हातून एक जाता, विश्वजीत राणे हांव आयकता सारकें 1 वर उलयलो म्हणून, बट ही इज गॉट रेजिस्टन्स टू डिक्लेरिंग अ टायगर रिजर्व. आमचो आमदार बाब हें तुमकां बरोवनूय दिल्लें आहा, पूण हें बरोवन दिवप प्रोसिजर नासता. प्रोसिजर आसता की आमी हें घेवप हातून की लेट अस डिक्लेअर अ टायगर रिजर्व which gives state greater immunity against the Karnataka's efforts for diversion. हे पासून रिझोल्युशनान घालचें. स्पीकर सर, आनी एक टायम्स ऑफ इंडियान हे दिसांनी 4 आर्टिकलां हाडल्या कंटिन्युअसली. ही 61 बंदाराची हाडल्यात आनी म्हणल्यार डॅम म्हणून. इट्स नॉट अ डॅम, इट्स बंदाराज. आमचे रेजिस्टन्स ऑफ टायगर रिजर्वाचेर हाडला. आनी स्पीकर सर, आनी एक ते म्हणटात की अवर फायट फॉर वॉटर does not end with Madai. It has just begun with Madai. Why? Because Speaker sir, Maharashtra and Karnataka surreptitiously उदक डायवर्ट करूंक लागला फ्रॉम मल्टिपल रिवर्स. जे जातून आमी कोर्टान वचूंक ना, आमकां खबर पसून ना हें चालूच आहा. सुनील ढवळीकरान तेन्ना मंत्री आसतना एकदां सांगिल्लें सुपा हें जालां आनी कितें जालां, सगळें जालां हें, आनी हें चालू आहा. स्पीकर सर, सो आमचें फायट फॉर वॉटर मे हॅव जस्ट बिगन वीथ म्हादय. इट इज नॉट द एंड ऑफ इट. एक म्हादय जालें सोंपलें ना. ते हांगा ना जाल्यार थंयच्यान डायवर्ट करतले. तांकां करूंकूच जाय. आनी इट इज कर्नाटका इज अ स्टेट वीच इज अ सामकें ते कितें म्हणटात ते कसलें म्हणटात रे ते हॅबिच्युअल ऑफेंडर वेन इट कम्स टू वॉटर. सगळ्या कडेन केस्तांव तांचें. तामिळनाडू कडेन वच कावेरी केस्तांव, महाराष्ट्रा कडेन वच थंय कृष्णा केस्तांव. कोणा कडेन केस्तांव ना म्हणून ना. आनी गोंय कितें जाता, कितेंय जालें जाल्यार गोंय ल्हान जाता. गोंयाक आहा 2 MP, थंय आहा कितले 28 मरे 28 MP. स्पीकर सर, सो हे सगळे सिच्युएशनान म्हाका दिसता की आमी हें सिरियसली घेवंक जाय. आनी घेतना आमी एक सायंटिफीक अप्रोच टुवर्ड्स युटिलायझेशन ऑफ वॉटर हें गरजेचें. हो म्हादयचो इफेक्ट ऑफ डायवर्जन हें फक्त मांडवी नदयेचेर आनी रेजिनाल्डाच्या काजिनोचेरूच जावचें ना. हें जुवारीचे शेवट्यांचेर जातलें. जुवारीन सॅलिनिटी वाडटली. सगळीं जी ही तुमची जे सांकवाळे तुका सी फूड मेळटा तें काबार जातलें. दीस इज अ मल्टिपल इफेक्ट. सो म्हादय डायवर्जन डज नॉट इवन not only means Mandavi, but even Zuari will have to bear the brunt of Madai diversion. Speaker sir, so म्हाका दिसता की this is a serious issue. Nobody is interested to do politics in this. Nobody. CMाक वायट दिसलां आसतलें आमी वचून थंय ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन मिटींग केली म्हणून. हांवें ताका सांगिल्लें आमकां चायेक बी आपोवपाचें म्हणून. ताजे परत चड ताणें मिटिंगेक येवंक जाय आशिल्लें. कित्याक येवप ना? जो म्हादय आपल्या आवय परस व्हडली म्हणटा ही राखपाक आमचे बरोबर आयलो जाल्यार कितें जावपाचें? थोडे पार्टीनी डिसायड केलें आमी उलोवचें ना म्हणून. उलोवनाका आशिल्लें. म्हजे असले मनशाक उलोवचेंशें दिसलें. कित्याक आय डोंट हॅव स्टेक इन कर्नाटका. माय पार्टी डजंट हॅव स्टेक इन कर्नाटका. स्पीकर सर, आज कितें जालां? ऑल पॉलिटिकल पार्टीज इन कर्नाटका, ऑल से दे वॉन्ट टू डायवर्ट म्हादय. Don't try to tell us BJP doesn't want diversion. Everybody in Karnataka wants to divert Madai. All political parties in Goa want to say, we want to save Madai. I don't know. It looks, at least the sentiment of the House is that nobody wants diversion of Madai. But the central government approves a DPR to divert Madai. What is the result? Goa dies. सादो स्पीकर सर, गणित. सो BJP गोंयान म्हणटा की आमी डायवर्जनाचेर कोंत्र. म्हाका कळना तुमचेच वयले इंजिनान DPR परमिशन दिलें कशें? हो मेन क्वेश्चन स्पीकर सर. तुमचे थंय पावना, तुमी ताजेर कॅर करनात काय तुमकां ते विचारनात ते लिगार करनात, तुमकां ते कॅरूच करनात. स्पीकर सर, कशें तुमी म्हणूंक शकता की हो म्हादय मुवमेंट आउटसायड दीस हावस इज पॉलिटिकल? एप्रुवल जे DPRाक दिलां सेंट्रल गव्हर्मेंटान, कर्नाटकांत इलेक्शन आसतना इज पॉलिटिक्स. इट इज रियल पॉलिटिक्स. स्पीकर सर, हें जर पॉलिटिक्स न्ही
जाल्यार कितें करूंक सोदता? सेंट्रल गव्हर्मेंट आमचें उदक चोरूंक सोदता अशें म्हणप आमी? शूड वी से दीस? बिकॉज दॅट इज द अदर इन्फरन्स. स्पीकर सर, सगळे रुलींग पार्टीचे आमदार 32 जाण जे आसा ते उलयतले एकूच अबाउट द इम्पॉर्टन्स ऑफ मदर. आय फुल्ली एग्री विथ देम. हाव इट इज अवर मदर, हाव इट नीड्स टू बी प्रोटेक्टेड. मोविन सारको यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्ले भशेन उलयलो, बरें दिसता. पूण नोबडी इज सेईंग वॉट दे वील डू टू कॅन्सल द DPR. स्पीकर सर, हो DPR कॅन्सल जावपा जाय. हो कॅन्सल जायना जाल्यार आमी कितें करतले? ना जाल्यार आमच्या मनान कितें आहा तें कोण उलयना. सगळे म्हणटा म्हादय आमची आवयच रे, ताका आवय परत व्हडली ती, तें सगळें जाणा आमी. पूण नवें कितें आहा हातून? नवें जाय तुमचे कडच्यान. हाव फार यू आर विलिंग टू गो? इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा रेडी टू कॅनवास फॉर BJP इन Karnataka and say, I will not allow diversion of Madai? Is he ready? I will join your party for nothing. No coca, no nothing. चीफ मिनिस्टर जर वता कर्नाटकान आनी कॅम्पेन करता BJP खातीर आनी सांगता की आमी म्हादयचें डायवर्जन एलाव करचेच ना म्हणून, हांव फुकट येता तुका. खोके बिके कांय ना, 50 खोके ऑल ओके, नथींग. फुकट कांय नाका असो जाता. कामदार कसो. स्पीकर सर, म्हणटकर आज मेरेन आमचो एटिट्यूड, ओपोजिशनाचो एटिट्यूड जो खूब जाणांनी कंडेम केला, हे एटिट्यूडाक CM हें मातशें आयका तुमी. आज मेरेन तुमचें हें कितें आहा की तुमी हें कित्याक केलें, तुमी वचून मिटींग कित्याक घेतली, तुमी दुसरे स्टँड कित्याक घेता, सगळे एक कित्याक न्ही. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याच्या मन की बातान ताणें म्हणलें की जो सरकार चलयताले 2007 ते 2012 मेरेन आनी हें सगळें डायवर्जन केलां. हाजे पयलीं मुखेलमंत्र्यान हेंय म्हणलां की डायवर्जन जालां म्हणून, ऑलरेडी जालां म्हणून. आतां कोण सरकार चलयतालो? पयलो जे मनशान, निर्मला सावंतान म्हाका सांगलां की केस आशिल्ली सुप्रीम कोर्टान आमी जिखपाची आशिल्ली. सडनली ताका कोणे तरी सांगलें, फोन केलो, वो उलयलो कोण तरी ताजे कडेन. कोणूय आसूंक शकता, तो हाय कमांड आसूंक शकता तेन्नाचो, नाजाल्यार देव आसूंक शकता. बाब दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आशिल्लो आनी ताणें सडनली डिसायड केलें केस विड्रॉ करपाक आनीक ट्रिब्युनल करया म्हणून. तो आज खंय आहा? स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्याच्या फाटल्यान आहा सारको स्ट्रॉंग. ताजे खातीर मुखेलमंत्र्यान काल बील पळय पास केलें, हात वयर काडून वोट मारा म्हणून. सारकी लोकशाहीची हत्या, पूण केलें, सोड खबर आसूं. दुसरो तेन्नाचो WRD मंत्री कोण आशिल्लो? स्पीकर सर, तो लास्ट WRD मंत्री आशिल्लो पळय तो फिलीप नेरी रॉड्रिग्स. तेन्नाचो काँग्रेस कोण चलयतालो? प्रेसिडेंट, तुमचो तानावडेचो इक्विवेलंट, आतांचो WRD मंत्री सुभाष शिरोडकर. तेन्नाचो स्पीकर कोण आशिल्लो? जाचो चलो आज तुजो नंबर 2 एक वर उलयता आनी शापातो सांगता आपूण हें करतलो तें करतलो म्हणून, आनी आतां ना. स्पीकर सर, तेन्नाचो एकूच आमदाराचेर अन्याय जाल्लो, सारको काँग्रेसीन केल्लो. कोणाचेर? मोविन गुदिनाचेर. डेप्युटी स्पीकर करून साऱ्याक मारिल्लो. तो आज मंत्री आहा आनी सगळ्यान मोठ्यान उलयता आतां की आमी करतलेच म्हणून. सो हे सगळे खंय आहा? हे जे मनीस आशिल्ले रिस्पॉन्सिबल, तो एक म्हणटा एडवायज म्हणून, एडवायज म्हणटा म्हाका मारता. अरे एडवायज आनी खंयची उरल्या? हे डिसिजन मेकर्स आनी हे जे काँग्रेस म्हणून कोण उरल्या पळय आतां, ते बावडे खंयच नाशिल्ले थंय तेन्ना. ते खंय आशिल्ले? ते आहा ओगीच आनी तांकां बोट दाखयता. सगळे आसा तुजे बरोबर फाटल्यान, सारकी आर्मी आहा येदी व्हडली. 80% ऑफ द हावस इज विथ यू. स्पीकर सर, आनी हांचे बरोबर आमी प्रधानमंत्र्याक मेळपाक वचप, नाजाल्यार माननीय होम मिनिस्टराक मेळपाक वचप आनी कितें करप? DPR विड्रॉ कर म्हूण सांगप. सो वॉट डू वी बिकम? तूंच म्हणटा की ते कल्प्रिट्स म्हणून, तूंच म्हणटा ते एक्युज्ड म्हणून, जाल्यार वी बिकम को एक्युज्ड. Speaker sir, we didn't want to become co-accused. We don't want to be accused in this. We want to be with the people. We want to be with Goa. So म्हजो जाल्यार स्टँड स्पीकर सर असो आहा की मुखेलमंत्र्या बरोबर हांव कंप्लीट आहा, पूण टायम बाउंड. इतले दिसांनी ते दिवंकूच जाय DPR, नाजाल्यार तें काम सुरवात जातलें. काम सुरवात जातकर तूं भाशण मोवीन कांय दिवं नाका, डेडलायन दिवंक जायना, बियो काणयो आमकां मागीर सांगूंक मेळच्यो ना. काम सुरवात जातलें. सो इट हॅज टू बी टायम बाउंड. एक 15 दिसांनी आपूण
हे DPR फाटल्यान काडटलो. मुखेलमंत्र्याक प्रायम मिनिस्टर घट आहा, कसो चीफ मिनिस्टर ताका केला तो पळय, सारको आहा तो, सगळे सपोर्ट ताका वयल्यान सॉलिड आहा. सो म्हाका आय डोंट अंडरस्टँड वाय ही इज नॉट कॉन्फिडंट ऑफ गेटिंग द DPR विड्रॉन. स्पीकर सर, दर हे 15 दिसान जायना. आज एक कोण ती आमची न्यूझीलंडाची प्रायम मिनिस्टर आर्डन म्हणटा ती, शी हँडल्ड दीस कोविड क्रायसीस इन द बेस्ट पॉसिबल वे. टुडे शी हॅज जस्ट रिजायन्ड फ्रॉम पॉलिटिक्स. शी सेज आय हॅव नथींग मोर इन द टँक म्हणून. पुरो जालें म्हणून सोडलें न्ही. तशे भशेन CMान सोडचें. आनी प्रेशर येतलो वयर सेंटराचेर. बरें तुका आनी सपोर्ट जाय जाल्यार हांवें तो बंद म्हणिल्लो. बंद म्हणटा तो इज अ कन्सेप्ट इन कर्नाटका दे हॅव डन इट. ऑल पार्टीज कमिंग टुगेदर इन डुईंग अ बंद. दे डू इट. महाराष्ट्र एकीकरण समिती आनी बेळगांवच्या क्रायसिसान सगळ्यो पार्टी एक जावन बंद करता बेळगांव करतात. सो करुया बंद एक दीस प्रेशर हाडपाक. बरें इतलेंय जर आयकना जाल्यार सगळे रिजायन जावया. स्पीकर सर, सगळे 40 जाण रिजायन जावया आनी लेट अस ब्रिंग कॉन्स्टिट्युशनल क्रायसीस. एक धाकटी स्टेट देशान कॉन्स्टिट्युशनल क्रायसीस करूंक शकता उदका खातीर म्हणून दाखोवया मरे आमी. इन एनी केस अशें म्हणटात की 3rd वर्ल्ड वॉर विल बी फॉट फॉर वॉटर. सो लेट अस बी प्रिपेर्ड एज अ स्टेट. लेट अस अप द एंटे. स्पीकर सर, म्हाका दिसता गोंयची लिगल टीम जेन्ना म्हणटा की म्हादयचें डायवर्जन 2007 ते 12 मदीं जाल्लें म्हणून, यू आर विकनिंग अवर केस. द कोर्ट्स आर गोइंग टू से वाय यू वी गॉट अप सो लेट. इतले वर्सांनी उठले कशे तुमी? 15 वर्सांनी. 15 वर्सां कितें करताले? न्हिदताले काय म्हणून? सो आमी तूं मे करून आमची केस वीक करूंक जायना. स्पीकर सर, एक हें जाता की आमचो AG म्हणटा की म्हादय डायवर्ट जावं ना, कळसा डायवर्ट जाल्या आनी बंडुरा डायवर्ट जाल्या. म्हळ्यार कितें? पेशंट बरो आहा, हात गेलो आनी पांय गेलो, पूण बरो आहा पेशंट, मरूं ना. ते हांवूय एग्री जाता. पेशंट मरूंक ना, पेशंट आसा, पूण हात कापला, पांय कापला. स्पीकर सर, दीस डिफेन्स, इज दीस द डिफेन्स ऑफ अवर टॉप लिगल ऑफिसर? स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टर क्रेडीट घेता की आपल्यान अवॉर्ड चॅलेंज केलें वालोर, पूण कितलीं कंटेम्प्ट पिटिशनां जी पेंडींग आशिल्लीं ती कितलेदां तुमी अर्जंट हियरींग मागलें? मागूंक ना. स्पीकर सर, WRDचें सेल आशिल्लें गोवा निवासान घाल्लें, तें आमकां WRDंतल्यान भायर काडटकच निखळायलें. कित्या खातीर निखळायलें? हें आतां आमी उलयल्यार पॉलिटिक्स करता? स्पीकर सर, पॉलिटिक्स म्हळ्यार कितें? हें सगळें तुमी करतात कर्नाटकान इलेक्शन आसा म्हणून, थंयची मतां जाय म्हणून. तेन्ना पर्रीकारान लेटर दिलें. कोणाक लेटर दिलें? येदुरप्पाक लेटर दिलें. आमी गव्हर्मेंटान आशिल्ले, आमी कंडेम केलें ताका तेन्ना इमिजिएटली. दीस इज नॉट द स्टँड म्हणून. फर्स्ट लेटर टू अ पॉलिटिकल पार्टी मिन्स नथींग. इट हॅज टू बी गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट. दीस इज नॉट ऑफिशियल एट ऑल. पूण थंय मतां जाय म्हणून हें केलें. सो आतां आमी कितें करतात? आतां तुमी फाल्यां मुखेलमंत्री जर डिक्लेअर करता की आपूण कर्नाटकाक कॅम्पेनींग वचून थंय सांगतलो म्हणून की आमचें उदक आमी सोडचें ना म्हणून, जाल्यार म्हाका दिसता वालोर ताका. थंय कळटलें की बाबा हातूंत पॉलिटिक्स ना म्हणून. पूण जे मनसर तो तें करना, दीस इज ऑल्सो पॉलिटिक्स. स्पीकर सर, जेन्ना एक कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन पास जालें, मुखेलमंत्र्यान त्या दिसा मन की बात आपली सुरवात करतना पयलें म्हजेर मारलें. तेन्ना कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनाक उलयल्लो म्हणून. आज तुमी सगळे उलयल्या. तुमकां हांव बोट दाखोव फाल्यां तुमी उलयल्ले तेन्ना म्हणून. स्पीकर कोण आशिल्लो? स्पीकर सर, तुका जर नाका हांव उलयल्लो, तुज्यान म्हाका आतां बंद करूं जाता. इफ यू डोंट एग्री वीथ वॉट आय एम स्पीकिंग. इट वॉज अ युनॅनिमस रेजोल्युशन बिकॉज कर्नाटका कुडंट इवन गेट 10% ऑफ इट वॉट इट वॉन्टेड. तेन्ना सगळे उलयले, हांव एकलो न्ही. आनी हांवें कशें उलयलां? हांवूय बी बरो चॅप्टर हांवें सारकें घाल्लें तें. क्वॉलिटेटिवली एंड क्वॉन्टिटेटिवली आवर टीम हॅज डन अ गुड वर्क. दीस इज माय एक्झॅक्ट स्टेटमेंट. हाव एम आय रॉंग? टेल मी हाव एम आय रॉंग? स्पीकर सर, म्हणटकच एक एक अशें भायर काडून उगी घालनाकात. स्पीकर सर, एनवायरमेंट, इट इज अ इशू ऑफ एनवायरमेंट. तेन्ना